येस. सो ते लिस्टाचे पयलीं म्हगे नंबर 2 आहलो, आतां न्यू लिस्ट दिली तेजे म्हगे नंबर ना थिंगा. ते मगे रेजोल्युशन कित्याक भायर उडयलें? तुजो विशय तूं रेजोल्युशनाचेर ठराव घेता पळय न्ही, त्या वेळाचेर मांड. पॉयंट ऑफ ऑर्डर किंवा बाकी विशय आसा न्ही ज्या वेळाचेर, त्या वेळाचेर कर. ना, विशय कसलो तो? Because sir, last time same केलें. सेम लास्ट टायम म्हणजे मणिपूर इश्यू आलो तेन्ना रेजोल्युशन भायर उडयल्लें. कोंकणीचो इश्यू तेन्ना लास्ट टायम सेम कोते. सेम केल्लें म्हाका. स्पीकर तुजो सर, विशया संदर्भात एडमीट कोते आनी मागीर लास्ट मिनट भायर उडयताय. हें कितें स्पीकर सर? हो रिमोट कंट्रोला भाशेन जालो. अरे, this is wrong. विशय त्या वेळाचेर रेज कर, हांव तुका सांगता तुमकां. विशय हांव गेले त्या सेशनाकूय तेंच केलो तुमी. येस. स्पीकर सर, कितें जालां, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां पांच पांडव म्हणले. पांडव? आनी हय हय, पांच पांडव म्हणले ना, तितून एक बारीकशी मिस्टेक जालो. ती हांव एकदां हाल मागीर रिकॉर्डर आनी तितून ताणें शत्रुघ्ना आमकां एडमी आमकां पांच पांडवांक घालो. So I just want to tell, पांच पांडव म्हणटा कोण? नकुल आनी सहदेव. फुडलोय सांगता तुका हांव, सांगता अर्जुन, तुका हांव. नकुल आनी सहदेव, सहदेव. नकुल तो आनी ना तितून सहदेव. हो पांच पांडव नकुल आनी ना. सहदेव? कळना तुका? चेंज तें कर मातशें चोय. तो रामा भाव. आतां जे तूं चीफ रामायण आनी मिनिस्टरान जे महाभारत mix सांगलोलें, करता. जो तें शत्रुघ्न mix आमचे करनाका. मदीं आहा मू, शत्रुघ्न ना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, पांडवा मत ते ना मुखेलमंत्री. आपूण पांच पांडव म्हणून घेवचे न्ही. तुमगे अरे दुर्योधन ते आनी सोड, कोण तो ते मातशें सांग. क्वेश्चन. हय, ते म्हणना तुवें Star Shakuni मामा आनी क्रूज सिल्वा. दुर्योधन कोण ते सांगेल ना तुमचे मदें कोण आहा क्वेश्चन तो. Number 1, Shri Cruz Silva. Speaker sir, question number 1B. 1B. Answer as circulated. Speaker sir, during the general discussion on budget, I highlight केलें that there is a need to reject marina at Navsi proposed by private company under the lease agreement with Marmagoa Port Authority. It is almost 14 years struggle, and every time locals have opposed it. Honorable MLA of Santandre, Mr. Viresh Borkar, also spoke about the opposition of the public to the marina project. When Honorable CM intervened and said that this is a green project and it is supposed to provide employment. The reply provided to me to my question, an additional document that we have obtained in the previous assembly session, and that is in the public domain, I would differ with Honorable CM that says that the project is a devastation to the ecology, marine life of the fragile area, and also will destroy the livelihood of traditional fishermen who are predominantly from ST category. Now, with this reply shows that the project proponent has approached GCZMA for the approval. And as per the reply, we understand that the matter is under scrutiny of the department. The people of Nausi and entire Zuari coast are worried. So, my first supplement, the original proposal for the public hearing for the environment impact assessment was withheld due to the public opposition, and even High Court observed that unless CZMP 2011 was finalized, no decision should be taken on this project. Now the requirement of EIA has been exempted from this project as a result of amendment made in the Environment Protection Act by Expert Appraisal Committee of Ministry of Environment of Government of India. As per the reply, the company has approached the बाब, तुझं वाचना वाचना तुका ना, उत्तर आता नाही, एक- एक लक्षात company has approached for the NOC. एक लक्षात दवर, Now तुका उत्तर company दिल्लें has आसा. तुजो Question is प्रश्न that- प्रश्न question is specific that. विचार न्ही तूं. Now the company has approached from the coastal, Goa Coastal Zone Management Authority on 15/9/2023. So पयलो तो CZMP plan is in 2019 is going on. पयलो तेजो जावना, 2011 फायनल जावन जावना, आतां 2019 अजून फायनलायज जालो ना. सो प्रश्न कितें तुजो? प्रश्न नेमको, प्रश्न तुजो नेमको प्रश्न विचार. GCZMA has taken any decision on this project before finalizing of CZMP plan 2019? Yes. तूं डिसिजन घेतलो हेजेर 2019 CZMP plan जायच न्हू पयलें? Speaker, sir, my honorable colleague has said that CZMP 2019 is under process. Am I right? 2019 is not complete, it's under two process. Thousand so पयलो 2011 As जावूं ना of- म्हण तें so जावूं. As of today, CZMP 2011 is in force. So we will go by 2011. 2011 You पासून have, you have, I'm on my feet. You have spoken of the High Court judgment. The High Court judgment says that until CZMP 2011 is finalized, this application cannot be entertained. But आतां 2019 एक- CZMP चलता आतां तो तो अजून फायनल क्रूज सिल्वा, क्रूज सिल्वा, आन्सर अजून कंप्लीट करू दी. 2019 फायनलायज जालो ना सो तूं डिसिजन क्रूज सिल्वा. 2019 will take its own time to be so two completed. So As two of- as of- thousand nineteen as of- जावपा पसून तुवें रावपा जाय न्हू. No, as of today, 2011 is in force. Yes, दुसरो प्रश्न तुजो. So environment impact assessment report आहा आनी that it was prepared by the project proponent to a recognized institute and submitted to the government. It clearly shows that there will be a negative impact on fisheries and the fact that the Zuari Bay between Sankwada in Marmangua Taluka and Navshi in Sant Andre has a presence of endangered species called window plane oysters, which is found only in Zuari Bay, here in entire west coast of India, and overall found only in three places in the world. The proposed, तेन्ना पयलो सांकवाळ मरिना प्रोजेक्ट सांकवाळे प्रोजेक्ट प्रपोज केलो पूण थिंगा रिजेक्ट केलो फकत हे रिजना लागून. जर थिंग रिजेक्ट केलो जाल्यार हिंग कित्याक वता सेम प्रॉब्लम हिंगा आहा. तो रिपोर्टा सगळें दाखय सांगलो आहा हें सगळें if damage जाता ती इरिवर्सिबल, जेन्ना if damage जातली ती पोत्ते आनी मेळपा ना जाल्यार सांकवाळे रिजेक्ट जाल्यार हिंग कित्याक रिजेक्ट जायना? Because the circumstances in Sankwal and the circumstances here are different. You have referred to the window pane oysters. That is not available this side. Biodiversity varies from place to place. Because the village of village Panchayat of Kurka, Bamboli, in whose jurisdiction the project falls, has opposed the project on every occasion and had a several Ramsabha in Nausi ward to oppose the project. Several other panchayat, even the municipality of Vasco has opposed the project where Marmara Port Authority operates from, who has floated this idea of marina cleaning, claiming that the entire coast in Goa comes under its jurisdiction. Also, several other panchayat and other organizations, local fishermen, environmentalists called Goenka against Marina has opposed the project. Also, the fishermen and the locals has opposed the project, even fought in the court. Despite of all this opposition and the threat to livelihood of fishermen, why is the government supporting the project which claim it is to be green? Where, as per the reply given to me, not a single visit has been conducted by the experts of Goa State Pollution Control Board. Fisheries Department visit केला, गोवा डायव्हर्सिटी बोर्डान केला ना, गोवा स्टेट कोस्टल झोन मॅनेजमेंटान एजन्सीन अजून पासून थिंग विजीट केला ना. Not a single visit by ministers, even as a environment minister, fisheries minister, MP or not, nor even आमचे ऑनरेबल सी एमान पासून थिंगा विजीट केला ना, जाल्यार हो कित्याक वता? Because I don't understand what makes the honorable member come to the conclusion that the government is supporting this project. Just because the chief minister has not visited. एक just पासून because- department just थिंगा because the visit Minister of मारना पूण हो Environment has not project visited. Forward करताय. Pardon me? एक पासून डिपार्टमेंटान थिंगा एक पासून मनशान थिंगा ते सायटीचेर विजीट मारना. And yet you say the government is supporting the project. And yet you say that the ना government support is करता supporting the project. Last time सीएमान सांगला it's a green project आनी एम्प्लॉयमेंट दिता तो सपोर्ट करता न्हू. No, CM has not said that. You, if you have statement asked. केला, स्टेटमेंट केला last time it's a green project आनी आनी एम्प्लॉयमेंट दितला तो Just one project correction. Statement The Honorable Chief Minister Speaker, about sir, 3 I am days on my back. feet. Yeah, 3 days Lord, back, please he sit, has I am made on a my feet. statement. You have Speaker, made a sir, I am on statement, my Chief feet. Minister. What is your issue? What makes you say that we are supporting? I am telling. Statement केला I am CM telling it's a you- green project I am आनी थिंगा telling you- employment जातलें. I am telling you, in my answer, I have said that we are yet to take a view on this particular project. Statement केला न्हू सीएमान स्टेटमेंट केला it's a green project आनी एम्प्लॉयमेंट दितले. Three It's a days green back, project. 1 minute, one minute. Just 3 days back, Honorable Chief Minister has made a statement that this project is a green project and he will go ahead. That is why. Speaker sir, हांवें सांगलां की ग्रीन प्रोजेक्ट मरिना सारकिले जे प्रोजेक्ट येता हांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. ताणें जें म्हटलां पळय न्ही, आजून आमी आमचो स्टँड We have जो not आसा taken त्या a stand. प्रोजेक्टाचेर आमी क्लियर करूंक ना. बरोबर आहा ताजें. आमी खंय त्या प्रोजेक्टाचेर आमी हें दिली, क्लियरन्स दिलें, आमी इसी दिली, एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवंक ना आजून. हाज्या फुडें की एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा पळय न्हू, पब्लीक हियरींग दवरलें आहा, डेट अजून दिवंक ना. ताज्या फुडें डिसायड जातलें. पयलींच कित्याक बोवाळ घालता स्पीकर सर? हांवें सांग, हें सपोर्ट करपाक जाय. म्हाजें म्हणणें, अजुनूय ग्रीन प्रोजेक्टांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. ग्रीन इंडस्ट्रीक जर आमी इन्स्पायर्ड support हिंगा करचे ना थिंगा जाल्यार आख्खो green job कशे एनवायरमेंट तयार जातले? डिस्टर्ब जाता थिंगा. लोकल Green job fisherman थिंगा support काबार करपाची जाता गरज आसा. थिंगा, लोक रावता सगळे एस सी कम्युनिटी. तरी आसतना प्रोजेक्ट मुखार श्री येता. Alex Lawrence. Speaker sir, Shri Alex Lawrence, एक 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 पयलो तुका दिता दिता. Speaker sir, let me answer the दिता. honorable member. तो पयलो Alex Lawrence. Because sir, see, ports, port ऍक्टाचेर आमी जायत फावटी उलयता आहा and it is about ownership of land for the Marmagoa Port Trust. आतां 1 lakh square meter is the land in question. आमी ह्या प्रोजेक्टाचे हांवें पासून जायत फावटी we have spoken against this project. Why? Because there are lot of issues. ना I just want one specific question. CZMP 2011, you said you are going to, it is in force. You have said that you will not do anything other than based on 2011. Now it is already that what you said is right, window pane oyster, it is in Schedule 1. Now I just want you to, I want a clear cut answer from you. Is this project, can it be done after it has been specified, it has been earmarked for this window pane oyster breeding center? Just one, This just one this specific area, question. This area has not been marked for oyster shell. It is What marked was already. marked for oyster shell was Shikali. No, this also is marked. The entire area is marked. One second. The coast is, entire area is marked. It is not This is specified. Opposite. One second. Speaker sir, it is not marked. हुंय exactly boundary mark जाला ना, but the entire area mark जाला. Okay, let him say that if it is entirely marked, will you take it up or not? That is my answer. Yes. See, my stand is very clear. The government has not taken a decision on the project till today. As far as the government is concerned, the application has been uploaded on the Parivesh portal only on 11th of July 2024. We therefore require time to study the proposal. 11th July 2024 is just one week ago. So give us time, we will study, and accordingly, we will take a decision after studying various aspects, including the Environment Impact Assessment Report. Because sir, only let it go on record that we have raised this objection because these are substantial and substantial because it is eco-sensitive area. So I would only put it on record that he should consider this before doing anything. Thank you, Speaker. Vijay Sardesai. Speaker sir, since the minister has made it clear that the government is yet to take a decision on this issue, एकूच मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदतां, नावशी म्हणटा तो एक फिशींग वर्ड आनी मार्क जाला जावंक ना हें दुसरे भशेन. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की ट्रेडिशनल फिशरमॅन हे नावशी आसा. हें एक जालें. मेन स्पिकर सर, तो मिनिस्टर, लॉ मिनिस्टरूय बी म्हणून हांव एक सांगूंक सोदतां, एमपीटी म्हळ्यार not MPA आं, MPT got into a lease deed with Khargwal Construction when in 2010, 2010 एमपीटीन खरगवाल कन्स्ट्रक्शना कडेन लीज डीड केली. कितले जमनीची? जमनीची न्ही, वॉटर फ्रंटाची, 1 लाख स्क्वेअर मिटर. आतां त्या टायमाचेर MPT was not the owner of that. So MPT got into a lease deed with somebody without owning the property. Speaker sir, ही म्हजे कडेन लीज did आहा. I will place it or I will send to the Legislature Secretary by email immediately. Major Ports Bill, Speaker sir, 2016न आयलें. मेजर पोर्ट्स ऑथॉरिटी एक्ट 2021न आयलो. ताजे मागीर MPT became MPA आनी ताजे मागीर आयपीबीक प्रपोजल तांणी सबमीट केलो आनी आयपीबीन तांकां पयलीं परमिशन दिल्लें 2015न. पूण मेजर इशू कितें आहा स्पिकर सर, कोणाकूय कसलें परमिशन दिवचे पयलीं जमिनीत तर म्हजी न्ही, हांव एप्लाय कशें करूंक शकता? म्हजी जमीन नासतना हांवें काडली आनी युरी कडेन जर लीज did केली आनी युरीन एप्लाय केलें, जावंक शकना स्पिकर सर. पयलीं जमीन म्हजी आसपा जाय. सो हांव एक मंत्र्या कडेन मागता की हो एस्पेक्ट तुमी पयलीं चॅक करा आनी दर आमकां आनी आमच्या सरकाराक दिसता की आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांचो इंट्रस्ट आमी राखूंक जाय जाल्यार एम पी टीचो एग्रीमेंट खरगवाला बरोबर 2010 जो केल्लो, जेन्ना तुमी नाशिल्ले हांगा, तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, तो एक्सक्यूज घेया आनी ताका भायर उडया आनी शेतकारांक राखा. Yes, minister. आनी स्पीकर सर, तेन्ना कोण मिनिस्टर आशिल्लो, कितें आशिल्लें तें हांव वचूंक वचना. कित्याक वचना? कित्याक एम पी टी तेन्ना गोंयच्या सरकाराच्या अंडर येनाशिल्ली. हांव केन्नाच म्हणना की गोंयच्या सरकाराच्या अंडर एम पी टी आयल्या ना, हांव तें म्हणना. हांव फकत इतलें म्हणटा की एम पी टीच्या बापायचे बेस म्हणून एम पी टी चिंत्ता. M P T has become a state within a state. बेतलान मेरेन तांकां लागता, आरोशी बिचार. प्रश्न प्रश्न कितें तुजो? हांव एकूच ताका पॉयंट आवट करूंक सोदतां की जमीन म्हणल्यार वॉटरफ्रंट एम पी टीचो नाशिल्लो, नासतना they went into a lease deed with Khargwal construction. Khargwal construction तुमचे म्हऱ्यान आयलां, I P बी म्हऱ्यान आयलां, G C Z M A म्हऱ्यान आयलां, परमिशन दी म्हणून मरिना घालपाक. जमिनूच तुजी नाशिल्ली तेन्ना, प्रश्न तूं घेतलो कसो? Will you consider this? Speaker sir, I will definitely consult the learned AG and get back. Yes. But we will definitely Carlos Ferreira. Study this aspect. Speaker, this Naushi Marina is a very important issue, and Honorable Minister has made a statement that Shikali dilna permission kitating oyster pane, window pane oyster asa म्हूण. I want to bring to the notice of the House that when this project proponent, तेणे EIA management report धाडला, they have said the window pane oyster is the second item in the picture. They shown that the window pane oysters are there in this Naushim Bay. And I will submit it. There are photographs which are showing. I will send that also. They have put the pictures of it. Now on that, earlier it was Schedule 4 of the Wildlife Act. Now it has been moved as Schedule 2. I'll just pass this quickly. Just can you? It is gone as Schedule 2 of the Wildlife Act. And I would request you to kindly look at it because this cannot be touched and cannot be destroyed. So you'll have to factor this in when you're considering an application. But another major issue which comes here is, I think the government will be aware that there is a proceedings filed about the ownership of this land. The land, according to me, belongs to the government of Goa. The government of Goa has not granted the land to this project proponent. But they go and apply to MPT for getting permission and they execute a lease deed with MPT. How could they have done this? And I will just quote this. There are four copies, three copies, one for the Honorable Speaker, one for the Chief Minister, one for the Minister. Can you just pass that? Quickly, then dila. Then dila. दिला ती एक कॉपी दी. Dite. So that you can just see this. Can I just read in meantime? Yes. In page 1 of this, what I've given today, this is section 14 of the Land Revenue Code. All lands, public roads, lanes and paths and bridges, ditches, dikes and fences, on or beside the same, the bed of the sea, please remember, end of harbors and creeks below the high water mark, end of rivers, streams, nullas, lakes and tanks, and all canals and watercourses, and all standing and flowing water, and all rights in or over the same or appertaining thereto, which are not the property of any person and are hereby declared to be property of the government. So even the thing which is under the water, under the river or the sea, the bed of the sea, up to the high tide mark, belongs to the government of Goa. So it is a completely chicanerous way where they have taken this, gone to MPT, executed a lease, and government of Goa has been left just to watch it. How can it happen? You should have tendered. You should have invited applications. You should have granted the land or refused to grant the land. That's a different question. This is question of jurisdiction. Anything else? No, yes, just, I'll just. And the last thing, window pane oyster, please look at the page 51, last of this compilation. I've just put the schedule 2 in the previous page at page 49, so that you can see, because there are parts of it. Part F, number 12 down there. Can you see? Oysters, window pane oyster, Placuna placenta. So that is in schedule 2. Now there is only one small paragraph I will read. I've given a Supreme Court judgment. Please, only I'll just read this and then I'll tell you what is the question. Paragraph 88, which is at page 44, after page 43 on the back side. Paragraph 88. You all get that? 88. Dealing with integrational justice, it has been rightly observed that posterity shall not be treated like dirt. Now, please look at the next paragraph. We may also briefly refer to the public trust doctrine and its applicability to matters under consideration. The public trust doctrine looks beyond the need of the present generation and also suggests that certain resources are invested with a special nature. It would be instructive to make a note of a story given in Timothy Patrick Brady in Boston College Environment Affairs Law Review, Spring 1990, under the title, But Most of It Belongs to Those Yet to Be Born. The story relates to a digging of a well at the time of drought, when a Frenchman told villagers of a prudent African solution of digging of a well. Many villagers agreed, but others argued that it will bring people from other villages and they will bring their cattle, and that would increase the pressure on already precious water. The Frenchman told the villagers that why not explain to them that the well is not only for your own village and that they can dig their own. It was then said, water is not only ours, but is a gift of nature from God and must be shared. Ultimately, they concluded it was wiser not to dig the well at all. The moral of the story is that we are trustees of natural resources which belong to all, including future generations. The public trust doctrine has to be used to protect the rights of this and also future generation. So this, as far as environmental matters are concerned, being of this serious concern, and as you pointed out, Shikali Bay tumi muntat oyster, window pane oyster asa, ingaya asa, internationally recognized. I will give you journals in international this thing where it is recognized that these are the two places of window pane oysters. So please take care and the steps you will take. As far as your issue on ownership, we will sit together. We will fix a meeting with the AG, and we will get some clarity on this issue. Yes, Viresh Borkar. Speaker sir, the window pane oyster. Viresh Borkar. खूब डिस्कशन जालें आनी रिसंटली थोडे 2-3 दीस पयलू सीएमान स्टेटमेंट केलो की मरिना हो प्रोजेक्ट हो ग्रीन प्रोजेक्ट म्हणून. आतां ग्रीन प्रोजेक्ट काय कसलो प्रोजेक्ट आतां आमच्या दोतोरान सांगलां की कितें कितें आसा तें, पण हांव मुद्दम सांगपाक सोदता जो Alloy Kagarwal construction private limited हे जो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता नावशी बेचेर 1 लाख स्क्वेअर मिटर जो एरिया आसा तो उदकान आसा आनी 50,000 स्क्वेअर मिटर जमनीर आसा. आतां 1 लाख स्क्वेअर मिटर जो आसा तो ड्रेजिंग करपाचें आसा. ड्रेजिंग आतां ड्रेजिंग केली म्हणटकीर कितें जाता, तो खोल वयतलो भितूर आनी जो आमचो फ्लोरा फॉना आसा तो काबार जातलो. इकोसिस्टम बायोलॉजिकल सगळें काबार जातलें. आनी आयज ग्रीन प्रोजेक्ट्स जो सीएमान स्टेटमेंट केलो की ग्रीन प्रोजेक्ट म्हणून, आनी एक सांगपाक सोदता हो जो एलॉय कगरवाल कन्स्ट्रक्शन जे आसा ते बिल्डर बॉम्बेचे बिल्डर आनी तांकां एक्सपिरियन्स मात बसून ना, म्हटल्यार केन्नाच तेंच्यांनी असले प्रोजेक्ट करूं ना. फ्लोटींग जो हे म्हणटा पळय हो प्रोजेक्ट एकूय करूं ना. आनी खंयच्या आदाराचेर जो सीएमान पयर स्टेटमेंट केलो खंयच्या आदाराचेर केलो स्पीकर सर? आनी जेन्ना कोर्टान ना एक बारीक कळपाक जाय स्पीकर सर, जेन्ना हांव क्वेश्चन विचारता स्पीकर सर, एक लक्षांत दवर, तुका उत्तर दिल्लें आसा मंत्र्यान, तुका उत्तर दिलें आसा. भाशणा भाशणापेक्षा तुजो स्पेसिफीक प्रश्न विचार, उत्तर मेळटलें तुका. स्पीकर सर तोच क्वेश्चन करता, जेन्ना हायकोर्टान पेटिशन फायल केलें आनी एजीन गोंयचे एजीन स्टेटमेंट दिला की the Goa pollution control board has not conducted any studies to check the impact on the marinas, the marina aquatic life, traditional fishing and river banks. However, the project proponent Kagarwal Construction Private Limited earlier had submitted a draft environmental impact assessment report for conducting public hearing for obtaining environment clearance. Speaker sir, कितें आसा आतां जेन्ना ते मागता आनी सेंटर गव्हर्मेंट हे अजून कोणाकूच स्टेटमेंट करूं सांगूंक ना की सेंटर गव्हर्मेंटाच्या थ्रू तेंच्यांनी कांय पळोवंकूच ना. हांगा स्टेट गव्हर्मेंटूय सांगता आमी कांयच करूं ना, म्हटल्यार पोल्युशन फुडलो क्वेश्चन कॉल आउट करता जो ना ना. स्पीकर सर हांव एकूच विचारपाक सोदता, जो सेंटर गव्हर्मेंटाच्या थ्रू एनवायरमेंट क्लियरन्साची गरज ना म्हूण सांगलेली आसा आनी हो रिपोर्ट जो आसा तो हांगा स्टेट गव्हर्मेंटाक पावला आसतलो. आतां जशें सीएमान स्टेटमेंट केला तितून अशें दिसता की तांकां कशें फुडें वचपाक जाय. सेंटर गव्हर्मेंटाचो प्रेशर आसा. तुजो प्रश्न विचार ना स्पीकर सर, म्हाजो प्रश्न सिंपल आसा की हो प्रोजेक्ट गोंयचो सरकार जो आसा तो स्क्रॅप करतलो काय ना? कित्याक हेज्या पयलू सीएमान पासून स्टेटमेंट केल्लो, हो प्रोजेक्ट आमी स्क्रॅप करता, हो प्रोजेक्ट आमी घेयना, हेज्या पयलू इलेक्शनाच्या पयलू, आनी आतां परत तेंच्यांनी परत हाडलो. सो म्हाका तो प्रश्न आसा की हो प्रोजेक्ट जो गोंया खातीर, गोंयकारां खातीर, ट्रायबल विलेजा खातीर, ना ना तेच प्रश्न करता. मंत्र्या कडल्यान कितें अपेक्षीत आसा? म्हाजो सिंपल प्रश्न आसा की हो जो प्रोजेक्ट आसा मरिना प्रोजेक्ट एक नावशी, आनी हांव बाकीचे कलीग जेंका लागता, जावं तो रुदोल्फ तेका काकरा विलेज ते सायडीन बाकीची ओशेल ओशेल आमचे हेका जेनिफर मोन्सेराताक लागता, तशेंच बाबूश मोन्सेराताक पणजे लागता, पणजे कारांजली बीन सगळे नुस्तेकारांक लागता, आतोन वाज आसा हांगा तेकाय लागता, कुट्टाय लागता. तुका सगळ्यांक लागता, पूण तुजो प्रश्न कितें? म्हाजो सिंपल, तुजो मेन क्वेश्चन तुजो न्ही, म्हाजो सिंपल प्रश्न आसा की हो नावशी मरिना प्रोजेक्ट स्क्रॅप करतले काय ना सरकार? Speaker sir, at the outset, I would like to, I would time like कोण वेस्ट करता म्हणटा? प्रश्न विचारलो मरे, टायम कोण वेस्ट करता? बसून घे, बसून घे. प्रोजेक्ट येता आमच्या लोकांचो लायव्हलीहुडाचो प्रश्न आसा, आमच्या लायव्हलीहुडाचो प्रश्न आसा. टायम वेस्ट करता म्हटल्यार कितें? सर ताका सांग क्रॉस टॉक बंद कर म्हणून सांग. क्रॉस टॉक बंद कर न्हू, टायम वेस्ट, ते क्रॉस टॉक पयलीं स्टार्ट केला. टायम वेस्ट करता म्हटल्यार कितें? आमचे लोक काबार जाता थंय, लायव्हलीहुड सोंपता लोकांचो, धंदे काबार जाता. Say, he's sitting. Start question number 2, Viresh Borkar तुजो. ना तुका आन्सर कशें मेळटलें तुका? Speaker sir, point of order, he cannot say on him because he is sitting there. आनी उबो रावन म्हणना, he cannot say, he has to say sorry. Viresh Babu say sorry. Question number 2, Viresh Borkar. अरे speaker sir, he interrupted him first. आमचे मिस्टर ऑपोजिशन बसून घ्यात, बसून घ्यात. दुसरे क्वेश्चन घे, त्याने पयलीं इंटरप्ट केलें. तूं येवन पळोवपाक जाय, प्रश्न विचारपाचो ना, हांगा प्रश्न घेना, पोटाक लावपाक शकना आनी वयल्यान पोट मारपाक. चार क्वेश्चन नंबर 2 चालू आसा स्पीकर सर, चार क्वेश्चन नंबर 2. टायम वेस्ट करता म्हणटा. एकूच मिनीट, एकूच एक मिनीट स्पीकर सर, कोणूच उबो रावन उलोवंक ना तेका. स्पीकर सर एल्टन एक मिनीट. स्पीकर सर, जो पर्यंत उबो रावन मनीस उलोवंक ना तो पर्यंत काय इंटरप्ट करूंक ना. तो डायरेक्टली ताका सामकें तोंड तोडून उलोवंक शकना. आतां तरी उठून उबो रावन उलयलो, टायम वेस्ट करप म्हटल्यार कितें? चार क्वेश्चन नंबर 2, विरेश बोरकर. विरेश बोरकर तुजो प्रश्न विचारता तूं. स्पीकर सर एक मिनीट, स्पीकर सर एकूच मिनीट. ह्या हावजाची सँटिटी दवरात म्हणून सांगात. हांगासर क्रॉस टॉक बंद करात. कितें विचारपाक जाय, सांगपाक जाय स्पीकर सर तुमकां सांगपाक जाय. हांगा आरे तुरेची भाशा बंद करात, लोक पळयता. म्हाजें म्हणल्यार रिस्पेक्ट सगळ्यांक तुमचे हांकां सांगा मातशें. कोण सांगला? हांव जेन्ना I am on my leg, हांव उबो आसतना. विरेश बोरकर तुजो प्रश्न तूं विचारता. स्पीकर सर एक मिनीट. सर रुलींग सायडींतल्यान कोणूच आरे तुरेची भाशा उलोवचो ना किंवा कोणूच कोणाक अक्रॉस उलोवचो ना. तुमकां सांगताले, it is a due respect to your chair, तुमकां सांगपाक जाय. Speaker sir, LAQ number 2C. 2C. C. Speaker sir, answer as per side question. Speaker sir, एक क्वेश्चन घातलेलो, त्या क्वेश्चनान जे वेस्ट मॅनेजमेंट, आतां वेस्ट मॅनेजमेंट म्हटल्यार कितें, आतां वेस्टाचेर खूब कितें कितें उलयता आमी, पण ज्या लेवलाचेर वेस्ट जे क्लियर जावपाक जाय, जावं डंपींग जाता, हें जायना. सो आमी क्वेश्चन घातला. हांव स्पेसिफीक एक पयलो क्वेश्चन हांव मिनिस्टराक विचारपाक सोदता, कित्याक तुमी मागीर परत परत म्हणटाले तुमी कितें करता. If the GWMC has paid contractors, namely CDC, Center for Development Communication Trust, to collect all dry waste from all village panchayats and institutions around the state, then why Goa is flooded by plastic waste? And when CWMC has an app-based platform for waste collection within 48 hours, does this means the app platform has failed? Simple. हो प्लॅटफॉर्म, ॲप प्लॅटफॉर्म म्हणल्यार फेल जाला काय म्हणून आन्सर जाय म्हाका. What is your question actually? Whether your app has failed. Sorry? Illegal ji garbage dump जाता. No, any all over specific, Goa, no, all over Goa illegal garbage dump जाता आनी तुमी एक ॲप काडला. You are talking about, garbage dumping हेका लागून ॲप काडला आनी 48 आवर्सा भितर आमी तेजेर सोल्युशन हाडटले म्हणून तुमी मेन्शन केला आनी प्लॅटफॉर्म दिला. सो हो प्लॅटफॉर्म सारको चलता काय कितें? Speaker sir, as far as the Goa Waste Management Corporation is concerned, We have got basically these three contractors. I think I have here already given the this thing. Yes. Okay. And GWMC collects waste as per the request received by the village panchayats. So as and when we receive any request from the village panchayats, that's the time GWMC collects the waste. So speaker sir, रिप्लायन एकूच ऍड आमकां रिप्लायन एक मिनीट, एकूच ऍड करता हांव. स्पीकर सर, सगळ्यो ग्रामपंचायती आनी म्युनिसिपालिटी हांची स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा वेस्ट कलेक्शन करप, ओके, वेस्ट सेग्रिगेशन करप, वेस्ट सगळे प्लास्टिकचे एकी कडेन करून मागीर आसा तशें आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक दिवप आनी थंयच्यान ते कलेक्ट करतात. पूण तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा सगळ्या जाणांनी आनी ताच्या खातीर सरकार तांकां वेगळे फंड्सूय दिता म्हणजे वेस्ट कलेक्शन करपा खातीर. ताज्या भायर आमच्यो म्हणजे for example the Saligao waste management plant आनी काकोडा वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हेंची ज्युरिडिक्शन्स आसात. ह्या ज्युरिडिक्शनांतलो वेस्ट जो आसा पळय न्ही, हे कंप्लिटली दोनूय प्लांट जे आसा हे आमचे कलेक्ट करतात. म्हणजे कोस्टल बेल्ट पूर्णता नॉर्थ आनी सावथांतले जे आसा पळय न्ही तेंचे एक ज्युरिडिक्शन आसा, तितूंतलो सगळो ते वचून हाडटात आनी हे अपडेट करीत आसतात. म्हणून आतां खंयसरूय बी म्हणजे प्रत्येक जाण खंयसरूय काडटात वेस्ट आनी हाडटात आनी कोणूय म्हणजे बरेचशे कॉन्ट्रॅक्टरूय आसात जे थोड्या हॉटेलां कडेन एटॅच्ड आसात, ते हाडटात आनी वेस्ट काडटात आनी गांवांनी उडयतात खंयसरूय. नो डावट आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन खूब बरें काम करता, बट तेणी जशें म्हटलें म्हणजे on the request of the panchayat किंवा म्युनिसिपालिटी तशें जर आसत जाल्यार आयजूय बी आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन थंयसली वेस्ट येवन जी आहा ती व्हरता. स्पीकर सर, जसो मिनिस्टरान रिप्लाय दिला आनी तितून 3 कॉन्ट्रॅक्टरांची नांव घातलां, centre for development communication trust, Karnataka commercial and industrial corporation, BVG J solid waste जे आसा जावं ते कलेक्शन करता, करेक्ट. सो आतां हितून कितें जालां स्पीकर सर, रिसंटली एक कंप्लेन गेल्ली, जे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्यान एक कंप्लेन गेल्ली आनी थंय मेन्शन केल्लें की हांव रीड करून दाखयलां, highlighting the garbage mismanagement issue face in our locality. जो भाटीम गांव आसा वॉर्ड नंबर 7 हांगासल्यान फेलेसियो फेर्नांडीस हेणेन आनी बाकीचे विलेजर्स आसा, ही कंप्लेन म्हाजे कडेन आसा, ते विलेजर्सांनी कंप्लेन केल्ली की गार्बेज ही डंप जाता, शेतान घालता, सॉल्ट पॅन सायडीक आसा आनी ती गार्बेज पुरता, करेक्ट. ती कंप्लेन केली. आफ्टर that जो डिपार्टमेंट आसा, डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येयले, जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे येयले, वेस्ट मॅनेजमेंटाचे येयले, ते ऑफिसर येयले, सायट विजीट केली, तेंच्यांनी सायटीचेर पळयलो कितलो डंप जाल्लो आसा. तातूंत 2 सर्वे नंबर आसा, एक सर्वे नंबर 63/1 कोमुलदाद ऑफ भाटीम आनी दुसरो सर्वे नंबर आसा तो 39. ह्या दोनूय सर्वे नंबराचेर इन्स्पेक्शन जालें, सगळो रिपोर्ट येयला आनी रिपोर्टूय आसा आमचे कडेन. स्पीकर सर, तरी पुणून जेन्ना इन्स्पेक्शन जालें, इन्स्पेक्शनाचे रिपोर्टाचेर क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की थंय गार्बेज डंप जाता, थंय सॉल्ट पॅन 5 मिटराच्या डिस्टन्साचेर आसा, थंय सॉल्ट पॅन जो एग्रीकल्चर आसा तो 5 मिटराच्या डिस्टन्स आसा, वॉटर बॉडी 5 मिटराच्या डिस्टन्साचेर आसा. आनी तेजे नंतर जो डिपार्टमेंटान एक फायन म्हणून घातली 25,000ची आनी तितून आनी एक पॉयंट घातलेलो की तो जो आसा ती रिकवरी करपाक जाय, पण आजून पर्यंत ती रिकवरी कांयच जाल्ली ना. सो म्हाका मिनिस्टराक एक दुसरो म्हाजो प्रश्न आसा, स्पेसिफीक प्रश्न आसा. Speaker sir, a specific question is on inspection conducted by GWMC and GSPCB which has confirmed that Mr. EnviroWise Services owned by John Fernandez has violated all pollution control norms by illegal dumping and burying of waste at Batim village of Santandre constituency, which is also stated which is mentioned on report as per LQ number reply LQ number 2A, and also stated to immediately stop the dumping of unsegregated solid waste and several. प्रश्न कितें? प्रश्न कितें? ना, होच प्रश्न आसा. Several similar complaints are received against him. So has the department returned to concerned panchayat and establishment from which this contractor has been collecting the garbage, and if he is still collecting the garbage, where he is disposing it? Speaker sir, as far as the dumping which took place at Bati village, that dumping has been stopped after inspection conducted by Goa State Pollution Control Board, and fine also has been paid by the contractor yesterday for to State Pollution Control Board. Now, first and foremost, GWMC has got nothing to do basically as far as the dumping is concerned there, because there was a contractor who was appointed by the panchayat. to do away with the waste. Now it is this contractor, that is why the Goa State Pollution Control Board has put a fine on this contractor, and he has been blacklisted even by Goa Waste Management Corporation. Speaker sir, हांव मुद्दम फोटोज दाखोवपाक सोदता, हे रिसंट फोटोज आसा. डंपींग बंद केला म्हणून म्हाका स्टेटमेंट दिला, तेका लागून दाखयता फोटोज. आनी हे शेतान आसा आनी कोमुलदाद लँड, कोमुलदाद म्हटल्यार revenue department also belongs to the honourable minister. Okay, आनी हो जो फोटो आसा ही कालचो फोटो आसा, कालचो जो सेम कॉन्ट्रॅक्टर गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा. स्पीकर सर, हे पळय टोटल गाडी काल रातचो हांव गेला आनी हे फोटोज काडल्या. हे पळय हांव टेबल करता ह्यो सगळे photos. Speaker sir, as far garbage garbage truck आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन हाडून वता. मिनिस्टराक खबर आसा, डिपार्टमेंटाक खबर आसा. Nothing to do with GWMC. Speaker sir, सांकवाळच्यान It was a private contractor. It was a no inquiry. We already did the inquiry and all. Report has already been submitted to Goa Pollution Control. This is yesterday's. Yesterday's. This is yesterday's and this is today. Yesterday nights. See, right now I have got information as far as the Goa State Pollution Control Board is concerned, to saying that the thing has been stopped. Dumping of the garbage has been stopped. तेच सांगता स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हाका तेच सांगपाचें. Last question. Speaker sir, हांव एक क्लियर करूंक सोदता स्पीकर सर, कित्याक हो जो डंपिंग जाता आयज कॉन्ट्रॅक्टर तो मात पासून भियेना, बिंदासपणे विचार तो करता. शांतपणे विचार तुजो लास्ट स्पीकर सर, एक मिनीट. स्पीकर सर, एकूच मिनीट. खंयचोय ट्रकान हाडून जर डंप केलो आसत जाल्यार तो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो ट्रक आसतलो अशें न्हू. हांव त्या खातीर म्हणटा, जर तो ट्रक खरेंच ताका दिसला आनी तो जर डंप करता न्ही, तेणी एक कंप्लेन पुलिशे कडेन दिवची. तो ट्रक सुद्दां सीज जो आहा पळय, तो ट्रक सीज करता आमी. जाला कितें खबर आहा, खंयच्याय हॉटेलाचो खंयचोय भायलो ट्रक हाडटात गाडी भरून आनी रस्त्याच्या सायडीक वचून खंयसर वचूंक मेळटा पळय न्ही, थंय ते हाडून वतात. हे गांवांनी वचूंक लागल्यात. त्या खातीर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक तेजेर सुरवात केल्या. एक कंप्लेन म्हणजे आमी जे पुलीस विजिलन्स आसात त्या विशयाचेर, पण तुका दिसलें आसत न्ही, तूं एक कंप्लेन जी आहा ती पुलिसे कडेन कर. हांव टोटली इन्क्वायरी करता, तो ट्रक सीज करता डायरेक्टली आनी कोणाचो कोयर आनी कितें पळय न्हू तें फायनलायज करता. Very good. Alex Lawrence. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, म्हाजो लास्ट क्वेश्चन उरला. स्पीकर सर, आन्सर दिवना म्हाका. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जशें सीएमान सीएमान सांगलें, व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. सीएमान सांगलें ऑलरेडी कंप्लेन फायल केल्ली आसा. मुख्यमंत्र्यांक उत्तर दिलें. Speaker sir, already complain file केल्ली आसा पुलीस स्टेशनात आनी तेजी एक्शन जावपाक जाय. स्पीकर सर, आनी एक सांगूंक सोदता. Speaker sir, speaker sir, आनी एक सांगूंक. स्पीकर सर, म्हाजो मेन क्वेश्चन आसा. स्पीकर सर, प्रश्न. स्पीकर सर, तुम्ही विचारना, तुम्ही विचारना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हो सेम कॉन्ट्रॅक्टर विलेज पंचायतीचे हे घेता. Sir, I want to ask minister, बसून घेत. जोपर्यंत एक्शन जायना, जोपर्यंत एक्शन जायना जे गार्बेज घालताय तेंचेर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जोपर्यंत एक्शन जायना जे गार्बेज घाताय तेंचेर, तोपर्यंत हें बंद जाचना. आमकां लेजिस्लेशन जाय बंद करपाक. Legislation. Speaker sir, the pollution board has issued a letter to all panchayats. Pollution Control Board has issued a letter to all panchayats on 12/7/24 not to engage the services of this contractor. Yes. Alex Lawrence. No, they have cancelled all the thing, even Santa Cruz and all. There were three panchayats, Santa Cruz and Chimbel. Yeah. And Chimbel. And Chimbel. Because sir, yeah. It is the same part. Pollution Control Board has already issued a notice that none of the services will not be utilized for this contractor. Yes. Because sir, जोपर्यंत एक्शन जायना, कोण हें करता, लेजिस्लेशन जायना, कित्याक कोण येता गार्बेज उडयता. आमगे गांव, I am almost every month 3 पाडी 4 पाडी हांव गार्बेज काडटा. Forget about what is happening everywhere, at least in my. जोपर्यंत तुकडे हें ना, लेजिस्लेशन ना बंद करपाक, कोण दोत तेका एरेस्ट करून भितर उडोवपाक, पुलीस देखून जर तर तूं गेले पुलिसा कडेन ते उडयत. हांव चीफ मिनिस्टर सांगता, तूं जर तर गेलो पुलिसी कडेन ते उडयत म्हण सांगले, पुलीस कांय करना. 3 म्हयने गाडी भितर उडयता. There is no provision of the law. Speaker sir, सांगता पुलिस. जोपर्यंत वन सेकंड, नाव चीफ मिनिस्टर कितें सांगता, आपूण हें करता म्हण लेजिस्लेशन, जोपर्यंत तेका लेजिस्लेशन जायना आनी कोण भितर पडना, तेगे गाडी भितर पडना, वो तो भितर पडना, हें बंद जावपा ना. आनी कित्याक बंद जावपा जाय, कित्याक आटे आटे उटे गार्बेज उडयताय उलयताय आनी फोटो आमगे सारके आयज काल हें केला. Just now the Honorable Minister said that if requested by the panchayats, कितें आसता हे आमचे सी कॅटेगरी पंचायत आसता नाजाल्यार सेवन मेंबर पंचायत आसतात ती. I know contractors charge around 2 lakh, two अडेज लाख नाल्यार 3 लाख per month to collect garbage from a panchayat. So हे धाकट्यो पंचायत आहा तेंचे कडेन घडोना हें. So if they request you, if they make an application to you, will you collect their waste free of cost? I want to know, free of cost. And secondly, is the highway garbage being collected by you? Means जितले हायवे आहा ते तेजी गार्बेज थंयसर पडटा ती तुमच्या डिपार्टमेंटान कलेक्ट करता? I just wanted to know. There is a contractor from the Karnataka Commercial and Industrial Corporation Private Limited for collection of littered waste along highways and major district and town. You all are So this doing it? Contract, yeah, we are doing that. Now, as far as your other question, what you asked is whether panchayats, see, there is a certain amount which has been given to the panchayat by director of panchayat for ते बॉन्ड केले सर, ते 2 लाख दिताले ते बॉन्ड केले. No, now that is the reason we had discussed with, we are in discussion that we want to see that waste management basically should be for waste collection of throughout Goa, for all the panchayats. Then once we decide on this, then only I think we will find a remedy to this problem. Otherwise, there's dumping on these contractors and all, we, any panchayats take the contractors, hire the contractors, and then they start, instead of, they don't even actually look at whether that contractor has got a space, place basically to segregate the waste, or then the contractor just takes it and dumps it anywhere on the way. So that is the problem what we are also facing. That is the reason we have discussed with Honorable CM. We will come with some solution to this problem. We will try to see that as far as waste management corporation is concerned, we'll deal with all the waste throughout Goa. Speaker sir, there is an legislature already आसा. फक्त ताका हे जे आसा पळय न्ही, 50,000 आसा. आमी फक्त आतां गाडयेचें परमीट कॅन्सल करपाचो आहा पळय न्ही, तें ताका अमेंडमेंट करपाक लायता, सो that तेंच्या गाडयांचे परमिटूच जे आसा पळय न्ही, हे ट्रक जे इनवॉल्व करता, एका वर्सा खातीर डायरेक्ट तेंचे परमीट जे आहा पळय तें कॅन्सल करता. ती रिक्षा आसूं किंवा ते ट्रक आसूं, म्हणजे कोण आनी गाडयो एंगेज करचे ना, तितकें बरें जातलें. Start question number, start question number 4. Before this, Venzi just one, Vegas. Just one, Three, three. just one question. Three तो Venzi three. Three, three. Yeah, three Honorable B. Speaker, Honorable Speaker, Point just has, before, Speaker sir, Point joint. Sir, कोण Three B. कोण कोण घेता? Honorable Speaker, just one small thing, I want to make a suggestion, just in suggestion. Honorable Chief Minister has said that the truck will be detained for one month, but with next day it will be released by the court. I would only suggest, suspend the registration for one month. That will be done. That will be effective. Venzi is not there. But it is Last joint. Question. It is joint. But when the main question is of the Venzi, तो विचारू शकना according to the rule. Speaker sir, अरे, how you all have joined this question? अरे. Speaker sir, I will cite you one second. Last assembly session, same happened. Not there. 3B, तुम्ही Not आम there. join केला. We Start are question joined number in four. That. अरे, 4. Can go through Sankalp rule. Amonkar. Can go through rule. अरे speaker sir, हे हे कित रे? Would We like to can take call, the we are allowed to call this question. You check. Number four, please. चालले. Carlos was absent last time. ना रे गिरमुट्टू. Last time you asked. Sankalp Amonkar, 4. Carlos's Start question question you number 4. Raised when you were Yes, joined. sir, I would like to take the LAQ number He was 4B. Not there, he was 4B. outside. 4B. 4B. No, even here we are the lead. No, you were not the lead. He was the 4B. Lead. Answer करू. Speaker sir, speaker sir, Ask your एक क्लॅरिफिकेशन, question. मागे एक क्लॅरिफिकेशन बसून घ्या. जाय. जे आतां आमगेलें हें क्वेश्चन Yeah, about आसलें, six location आतां in clubbing Mormugao कोण कोता? Constituency, which clubbing are कोता? Identified as the legislative landline secretary. Prone and area. When it is shown as As 3B, in the past, many because we are landslides at have LAQ taken number place 3. in area. This Areas has been such done as in the past. Rundavada, हें Jetty, केसलो कायदो? Bogda, Bharat Lane, Dastero, Sada, अरे and मुख्यमंत्री Harbar. हे I will In fact, I will every year challenge this same thing was landslide allowed. Occurs I in will this place it on the table of the area. House. Some minor and major speaker sir, Opposition leader. राव राव. ताका इंटरप्ट करनाका. बसून घ्या. एक मिनिट बसून घ्या. म्हाका एज पर रूल जे आसा, रूल समजून घ्या माय पयलीं. रूल आमकां लागताय रूल जेन्ना हय, rule this same from thing has the happen last Honorable time. Minister for बसून Revenue, घ्या. I will raise this same thing. ताका interrupt कर. what measures are J in last place time I same issue अरे आसलो. मेंबराक इंटरप्ट करनाका, तूं बसून घे. Prevent them? Interrupt बसून घे. करता स्पीकर सर, आमकां कायदे, Yes. तांकां नाय कायदे. ते सगळ्यांक रे. कायदे सगळ्यांक घे, Sir, बस. sir, असले कांयच ना बसून घे. कायदे, हे श्री सगळे संकल्प कानुना आमोणकर. भाशेन चलता. हे कितें स्पीकर सर? संकल्प आमोणकर. Yes, solid. Please ask your question. Sir, हांव आमचे म्हजो फर्स्ट क्वेश्चन आसा. Ah, yes. May I know from the Honorable Minister for Revenue as to what measures are in place prevent and major disaster in this area and risk mitigation plans for the residents of the area under disaster management in the event of natural calamity? Speaker, sir, government has identified and mapped potential areas with possibility of occurrence of landslides in the state, including Mormugao constituency, and the same has been included in the same state disaster management plan 2024. And this is as far as Mormugao is concerned. Yeah, only Mormugao. The deputy collector of Mormugao Taluka has directed the Talatis to keep a strict vigil on the landslide-prone areas identified by DDMA and also inform the local bodies to immediately respond to the emergency for evacuating the people residing in such areas. Speaker, sir, during last 2 years, landslides are experienced at many places in Mormugao constituency. The official from Revenue Department in Mormugao, including Deputy Collector Mamledar Talati and their team, visited this area for site inspection. Speaker, sir, necessary reports are prepared and letters are sent to the Deputy Collector under disaster management. At various, as such as PWD Roads and Building Division and Water Resources Department for taking necessary measures to avoid further damages. As per the answer provided, there are about 8 locations where the landslide has been reported in last 2 years. And the area mention केलेली आसा, Speaker sir, that is Rumdawada, Jetty, Bogda, Bharat Lane, Destero, Sada and Harbour. Speaker sir, I would like to request our Honorable Minister that inspection जाता, Deputy Collector येता, मामलेदार येता, तलाठी येता, सगळो inspection जाता and they send that under disaster management तेचे inspection जाता. आतां गेली 2 वर्सां in 2022 जे लँडस्लायड जालेले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन इन मुर्मो गोवा, जी जेटी एरिया आसलेली आनी आमची बोगदा एरिया आसलेली, हांगा 2 कडेन लँडस्लायड जाले. आनी हे 2022 जे लँडस्लायड जाल्लेले तेंचो रिपोर्ट केलो आनी धाडलो. आयज पर्यंत मिनिस्टर सर थंयसर कसलेच रिटर्निंग हॉल बांदलेले ना, कित्याक एक्शन घेतलें ना. जेन्ना आमी फॉलो अप करता जाल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणटा कितें आमचे कडेन डायरेक्ट फंड ना जे आमी काम करूंक शकता. We write it to PWD. PWD कडेन जेन्ना आमी उलयता जाल्यार PWD म्हाका सांगता कितें आमचे कडेन जे फंड्स डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर काम घेवपाक लागून आमचे कडेन फंड्स कसले एलॉट केलेले ना म्हणटा. And all my files which are been send by disaster management, ह्यो टोटल म्हाज्यो 8 फायली आसा सर, जे 22 23 आनी आतां सुद्दां 24 परत लँडस्लायड जालेले आसा. आनी 8ूय फायलीचे रिमार्क आसा एस्टिमेट अंडर प्रिपेरेशन. अजून पर्यंत एक फायल क्लियर जालेली ना. आनी 2009 I am very thankful to honourable chief minister जेंची घरां थंयसर हेजे लँडस्लायडींग डॅमेज जालेली विथ एलॉंग विथ आमचे चीफ मिनिस्टरान तांकां रिहेबिलिटेशन बोर्डान रावपाक प्रोविजन केल्लेलें आसा. ते रावल्यार लोक कितें आपल्याक बाबा केन्ना ते घराचेर रिटर्निंग हॉल बांदतले आनी आमचें तें काम जातलें. So these are major issues. हांव मागता आमच्या गोवोरमेंटा कडेन, स्पेशली आमच्या मंत्र्या कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालचें. Speaker sir, as far as disaster management is concerned, once we receive any complaints like for retaining wall or any other damages which has been created, and to do or to repair this thing, we don't have the funds. It is a department of PWD and the WRD department. I will just see Goa State Disaster Management Authority constitutes of states departments including fire and emergency services, PWD, WRD, Goa Police, Electricity regarding placing of disaster management fund at the disposal of the departments like PWD, WRD for taking up the civil works. Government does not allocate separate funds for disaster management to the line department. However, as subsection 1 and 2 of section 49 of Disaster Management Act 2005, every ministry or department of the Government of India shall make provisions in its annual budget. So in the annual budget, when we make this thing, they should keep a separate provision basically for these things, which may not have been done. So that is the reason then afterwards department says that we don't have the funds to this thing. Our thing is whatever, we act like more of a postman. If anything is there, our Talati basically takes the, goes and visits the sites, takes the report and reports it back to the concerned department. And then afterwards the department basically has got to do the follow-up. Speaker sir, जे आमकां आन्सर दिला हांव मान्य करता, बट खंय तरी ऑन ह्युमॅनिटी ग्रावंड्स जे लँडस्लायड जाता, हय, जे ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर जे स्पीकर सर असली केसीस आसता आनी जे स्पेशली डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर आसता ती खंयचो तरी PWD डिपार्टमेंटान ऑन प्रायोरिटी जे प्रपोज करता डिजास्टर मॅनेजमेंट, थंयसर म्हाका दिसता हे ऑन प्रायोरिटी हे जावपाची गरज आसा, नाजाल्यार हे लँडस्लायड जायत रावतले. Coming to question number 2, will the Honorable Minister for Revenue inform the House that how much is the fund received under disaster management from center and also from the state budget? And why isn't the same is utilized to construction of retaining to protection hall at this landslide area reported? कित्याक अजून पर्यंत जे म्हाका रिपोर्ट मेळ्ळो आसा, आन्सर मेळ्ळें आसा, तेज्या भितर जो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून फंड येयलेलो आसा फॉर 2022-23 is 9.60 crores आनी स्टेट गव्हर्मेंटा कडसून येयलेलो आसा amount received from centre, okay, आमचो 2023-24 परत सेम अमावंट 9.60 आनी स्टेट गव्हर्मेंटा कडसून 2.40. So this is the amount. So whether this amount sir, whether this amount is been utilise for such type of thing, कित्याक सर आमकां आतां जेन्ना मामलेदार तेंचें इन्स्पेक्शन करता तांकां जें कितें थोडेशें हेल्प करपाचो आसता तोवूय हेल्प करपाक आमकां स्पीकर सर डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडसून मेळना. हांव स्पेशली चीफ मिनिस्टरा कडेन वचोन सीएमान तांकां हेल्प केलेलें आसा अंडर सीएम रिलीफ फंडांसून, बट हे जे पयशे येता थंयसून आमकां तांकां त्या लोकांक डायरेक्टली हेल्प जावंक जाय स्पीकर सर. सो हांव मागता हे फंड जे आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे हे फंड ते यूज करचे. हे जे पयशे येता ते वॉल आनी हें बांदपाक न्हू, हे पयशे येता म्हणजे इक्विपमेंट बी घेवपाक. सो इक्विपमेंट कितें आहा तें आमी घेतलेलें आहा आनी ते डिफरंट डिपार्टमेंट्साक आमी दिलेलें आहा equipments. Now as far as disaster management authority does not build retaining walls, all department keeps provision in the budget. So it is, you will have to this thing with the PWD department and WR department. We, whatever, once we receive any request, we basically convey that request. We have make a report from the, as I said, from Talati, Mamladar, and the deputy collector basically sends the report to the departments, and the department has basically got to take up the work. Speaker sir, म्हाजें इतलेंच आसा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक आनी तशें आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक कितें हे जेन्युइन केसीस आसा 2022 23 आनी हे 2024 आमच्या Mormugao constituency jetty area harbour हांगा लँडस्लायड जाल्लेली आसा. सीएमान आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा, तांकां रिहेबिलिट केल्लेलें आसा, रिहेबिलिटेशन बोर्डान तांकां रावपाक रूम दिल्लेले आसा, तांकां अंडर सीएम रिलीफ फंडान हेल्पूय केल्लेलें आसा, बट तांकां खंय तरी रिटेनिंग हॉल प्रोटेक्शन हॉल बांदलें न्हू, जी आतां ते म्हणटा कितें तर रिपोर्ट अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडसून PWD कडेन गेला रोड्साक आनी बिल्डिंग्साक ऑन प्रायोरिटी ह्यो केसी जी आसा अंडर डिजास्टर मॅन ह्यो मातशे प्रायोरिटीचेर घेवची चीफ मिनिस्टर आनी मातशे हे जाग्यार उडोवची साहेब. Vijay Sardesai. Speaker sir, disaster ह्या दिसांनी खूब जातात, आमी पळयल्या लँडस्लायड जालें हें तें, जें संकल्प आमोणकरान सांगलां खूब सगळ्या कडेन जालां. जंय घरां मोडल्या थंय थोडे रुलींग पार्टीच्या आमदारांनी डिक्लेअर केलां की PWD घर बांदून दितले म्हणून. स्पीकर सर, हो PWD बांदतना ताका कितें प्रोसिजर आहा? कित्याक आतां मंत्र्यान जें उत्तर दिलां ते प्रमाणे मंत्र्याचो डिपार्टमेंट पोस्टमॅन म्हळ्यार ते काडटा आनी धाडटा PWDक. PWD ते टेंडर करतले, हें करतले, तें करतले, करून तें जाणटे जातले आमी. ताजे पयलीं कितें फास्ट ट्रॅकिंग आहा काय म्हणटा? कित्याक हे डिजास्टर आतां खूब जावपाचें आहा. Ozone layer depletion, global warming हाजे खातीर पावस वाडपाचो आहा, डिजास्टर चड जावपाचें आहा. So you have to be prepared. आतां हांगा जालां कितें की डिजास्टर मॅनेजमेंटाक कांय व्हडली पावर ना other than identifying and sending it to PWD or WRD. आतां आमचे म्हजे मतदारसंघान हें जाल्लें आहा, जशें ताका जालां तशेंच म्हज्या हातून जालां, ताजें मातशें व्हडलें जावंक शकता, पूण आमचें ऑलरेडी जाल्लें आहा. एक मनीस मेला न्हिदतना घर कोसळून, असल्या हांकां रिलीफ कशी दिवप आनी कोणें रिपेर करप? मडगांवां एक अशीच केस जाल्ली आहा, घर कोसळ्ळां, मडगांवच्या आमदारान डिक्लेअर केलां की PWD घर बांदून दितलें म्हणून. स्पीकर सर, हांव पयलींच क्लॅरिफाय करता, हांवें खंयच स्टेटमेंट करूं ना. की पीडब्ल्यूडी बांदून दिता म्हणून. हांवें पेपरार वाचलां. आं, पेपर ते कितें छापतात. हांवें पेपराक पयलो ना, पेपरार हांवें वाचलां आनी कशें सपनां पडपाचीं आमकां. म्हजो पयलो इंटरव्यू, पयलो इंटरव्यू त्या इन्सिडंटाचेर. थंय कोण कोण पॉलिटिसायज करपाक सोदता, कोण कोण वता. खासदार दोन खेपे येवन गेलो. विमल शिरोडकर म्हणटे होमगार्ड आमी वळखता ताका, 4 फावटी सत्कार केला हांवें ताचो. म्हाका कोणें सांगपा नाका ताचें कंडिशन कितें आनी कितें आहा तें. आमी थंय म्हटल्यार फिलॉन्थ्रॉफिस्ट एक अरेंज केलो who said he will construct. PWD construct करता म्हणून हांवें खंयच स्टेटमेंट ना. स्पीकर सर, तशें जाल्यार म्हाका, तशें जाल्यार म्हाका पीडब्ल्यूडी मंत्र्या कडच्यान स्टेटमेंट जाय, happens to be chief minister, that whether PWD अशे लोकांक, जे लोकांक त्रास जाल्या, घरां मोडल्या, तांकां रिलीफ दितले ओ दिवचे ना? स्पीकर सर, ना, हाजो department, I am on my feet, speaker sir. Revenue department, revenue department compensation दिता. सिनियर कंपेन्सेशन ताजो डिपार्टमेंट दिता. कंपेन्सेशन ताजो डिपार्टमेंट दिता. स्पीकर सर, गिव्स कंपेन्सेशन. हो सिनियर मेंबर मंत्री जावंक सोदता, जावचे पयलींच भाशणां दिवप ना. खंयचे मिनिस्टर कितें, चीफ मिनिस्टर हांगा, चीफ मिनिस्टरान सांगचें. बसून घ्या. उत्तर दिता स्पीकर सर. हितून 2-3 गजाली. जेन्ना त्या मडगांवांतलो इन्सिडंट जालो पळय न्ही, रिटायर्ड होमगार्ड, हांवें पयल्यान पयलीं म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी ती अलोन एकटीच रावताली. तिका म्हटल्यार आमी आमच्या हितूर आमची प्रोविदोरियाची होम्स आसा, त्या प्रोविदोरियाच्या होम्सान तिजी रावपाची आनी सगळी तिजी काळजी घेवपाची आमची तयारी आसा. त्या खातीर तुजें घर पडलां, तूं येवन थंय राव म्हणून तिका रिक्वेस्टूय केली. ती म्हणपाली ना, आपूण रावना म्हणपाली. आपूण जरी एकटी रावताली, आपलो भाव खंय तरी रावता, ते भाटकाराच्या हितूर घर तें बांदपाक दिलें जाल्यार मागीर केन्ना तरी तांकां मेळटलें. आनी हें तें म्हणलें तुजो विशय, बट तुजी पूर्ण काळजी घेवपाची जबाबदारी सरकारची आमची आसा, कारण बींग अ रिटायर्ड होमगार्ड तितकी आमी काळजी घेता म्हणून. हो एक विशय जालो, तिजी काळजी आमी घेवपाची. त्या खातीर बगीत कोण वचोन जे थंयसर धोल वाजयता पळय न्ही, आपूण हें करता तें करता, that is an आत्तां कशें नवीन नवीन आहा म्हटल्या उपरांत चड ढोल वाजयता, ते वाजोव, that is different story. Okay, दुसरी गजाल ऑनरेबल एम दिल दिल तुवें एक्सप्लेनेशन दिलें. ना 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 ना, एकूच मिनीट. सो फ्लॅट डॅमेज जाल्ले. एकूच मिनीट. दुसरो दुसरो हे तेजो उरला. आमी आमच्या अटल आश्रा स्कीम ह्या योजनेच्या अंतर्गत 2.5 लाख रुपया दिता. ती स्कीम आनीक सुटसुटीत करपाची आसा आमी. अशी जी घरां कोणाक बांदपाक जाय आनी खरेंच पडल्या जे आतां आतां कितें जालां वन टायम सांगता न्ही, एकूच मिनीट, एकूच मिनीट सांगता. सो फ्लॅट डॅमेज जाल्या, लँडस्लायड धान करून काबार जाल्ले आहा, ते गरीब लोकूच, पूण ते वर इन अ बिल्डींग. आतां तांकां कशें करप आमी रिलीफ? स्पीकर सर, जर अशी म्हणजे डिझास्टर जावन जर कितें जालां आसत, कलेक्टर ऐक न्ही, ऐक, डिझास्टर जावन जर कितें आसत जाल्यार it is a गव्हर्मेंटाची जबाबदारी. गव्हर्मेंट तांकां कितें जाता पळय न्हू, मेजर प्रमाणात मदत करपाची सरकाराची तयारी आहा. If it happen, आतां तेजी स्वताचें जुनें घर. ना ना ना, ऐक न्ही म्हाजें, हांव सांगता मरे तुका, काल रिपोर्ट पेपरार आयिल्ले आहा, तुजो कलेक्टर गेला थंय, ताणें रिपोर्ट दिल्लो आहा तुमकां की अशें अशें जाल्लें आहा, कोसळ्ळ्या आनी स फ्लॅट डॅमेज जाल्या. एट प्रेझेंट रिलीफ कितें दिवंक जाय? एट प्रेझेंट आमी 2 लाख रुपया जे आहा पळय न्ही, हे डायरेक्टली डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंतर्गत तांकां अशें जर कोणाचें घर फ्लॅट आसूं किंवा घर आसूं, ताका आमी 2 लाख रुपया डायरेक्ट दिता. Per head, per head, per house, per house, per house. बरें बरें मुखेलमंत्री, बरें. स्पीकर सर, हो प्रश्न जेन्ना डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे जे आहा, see I would just like to highlight few things to the honourable minister. Now, to manage these various disasters, you rely on PWD, WRD, fire and emergency. And for when heavy equipment is required, you it is procured from agencies like Goa Shipyard, MPT, Indian Coast, Coast Guard. Ana, when I had asked a reply, Speaker sir, maka reply dila ki the equipments that you have, with the equipments that you have, within your, you have one desktop, one printer, one LED screen, one landline phone, as per your reply. Ada, the fitness of these disaster management, whatever equipment is required. Now, fire brigade, Speaker sir, or 2006 model aha, as per your reply. Ambulance is 20 years old. Speaker sir, je Aapda Mitra mo tuye launch kelle. Now, yeah. Ada tintu, Speaker sir, you have given us, I had asked for whether details of exact training is done. Whether training was done for them. You have given me, there is no mention of the, in the reply, what type of training is done. What it sees, Speaker sir, tintun, is most of the people are from Sattari, Penne and Kankon. Whether training was done for them. Number two, reply dil naam ka. Speaker sir, jo or location ha, especially Murmugao, जे गोवा शिपयार्ड आहा, मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट आहा, इंडियन नेवी आहा, कोस्ट गार्ड आहा, all these are within 5 kilometers of the radius of Mormugao. Speaker sir, there is airport also there. So if a disaster happens, what is your preparation? Will you look at strategic locations more with MOPA coming in, or will you still be on this only? Real amount question हांगा सोंपता. Zero hour Shri Carlos Ferreira. Speaker, I draw to the attention of the House to the poor and dangerous condition of the Aldona market, considering the collapse of portions of structure yesterday, which requires immediate clearance of the file for reconstruction of Aldona market and urgent undertaking of the work. The steps the government intends to take to speed up the clearance of the file and issue tender for commencement of the reconstruction of the Aldona market. I don't want to this thing, just one sentence I want to make. एक प्रॉब्लम जाला in the panchayat, director of panchayat एक इंजिनियर आसा, तो रिटायर जालो आनी तो रिटायर जालो देखून ते फायल पास जायना. So my only request is if that can be expedited, give somebody additional charge, or I'm told that they are reappointing him with a cabinet decision. Please do that fast so that we can process it and get this file. Otherwise, we don't want lives to be lost. Shri Cruz Silva. Speaker sir, attention of the House is drawn to the frequent recurring accident at the junction in Dandiawada, Chinchini. The fear and anxiety experienced by the travelers passing through the area and the residents living nearby are valid and should not be ignored. Swift action must be taken to address the root cause of this accident and to implement preventive measures for the future. Widening of the road to allow the better traffic flow and visibility, along with the installation of traffic signals, can significantly improve the safety of the junction. By prioritizing safety and taking proactive steps to enhance the infrastructure and traffic management in the area, we can create a safer environment for everyone using the road. It is important to listen to the concern of the community, acknowledge the risks they face, and work together to make the necessary changes to prevent further accidents and tragedies. Let us act decisively to address this long-pending issue and ensure the well-being of all individuals traveling to and residing in the Dandiawada Chincholi. Speaker sir, Vijay Sardesai. Speaker sir, हे तुका लागता. Speaker sir, एक मिनिट, एक मिनिट दी म्हाका. स्पीकर सर, तूं सदां ते दांड्यावाडा क्रॉस जाता येता, आमचो सीएमूय कुंकळ्ळी जायत पाट वयता, पूण तुमकां मातशें प्रोटेक्शन ना, कित्याक ते स्पिडीन तूं वयता थिंगा तुमकां कांय लागना तें, पूण जनरल लोक वयता ती कंटिन्युअस फाटीं 15 दीस जाले एक बायल तेज्या पयलीं. हांव स्वता तो फोर लेन जावचो म्हणून सगळें हांव मागता, जाय ते ट्रायल एंड एरर मेथड थिंग यूज केलाय पूण जालो ना अजून प्रॉब्लम सॉल्व थिंग जायत आहाय. Yes speaker sir, zero hour mention करचे पयलीं मुख्यमंत्र्याचें मातशें अभिनंदन करता हांव. ताणें फास्ट काल एडमिनिस्ट्रेटर कोमुंदादीक बी सस्पेंड केलो, फटाफट आमी इशू रेज केलो, सस्पेंड केलो. आतां एक तो इशू आहा, सस्पेंड केलो तो केलो, तो वतना सगळें हें उगडें सोडून गेला आनी सगळे आदले रिकॉर्ड जे कोमुंदादीचे आहा ते पावस खातात. सो नवो कोण धाडला ताका मातसो धाडून ते कापत बिपत घालूंक लाय, कवर करपा लाय, नाल्यार ते सगळे रिकॉर्ड काबार जातले. Coming to the zero hour mention, speaker sir, attention of the house is drawn to a family from Kavrem Pilla for being in darkness for the past 45 days without electricity. Speaker sir, हो ही हेडलायन आज हेराल्दाची तुका दाखयता. स्पीकर सर, ही एक फॅमिली आहा कावरें पिल्ला केपें तालुकाची, जंय ताका 8 वर्सां जालीं 30,000 रुपया फारीक करून 15 पोल झाडपाक. तांकां सांगिल्लें 2014 तुमकां जर इलेक्ट्रिसिटी जाय जाल्यार 15 पोल हाडचे पडटले, ताजे खातीर 30,000 तुमी फारीक करचे पडले. तांणी फारीक केले, फारीक केले जानेवारी 2016. ताजे मागीर स्पीकर सर तांकां सांगतात तुमी जर पोल हाडटले जाल्यार तुमी व्हरून घाला, ट्रॅक्टर हाडा म्हणून. हो आतां डिपार्टमेंटाक तुवें 3,999 म्हळ्यार 4,000 कोटी दिल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक. एक गरीब फॅमिलीक जर तुमी पोल घालून दिवंक शकता. स्पीकर सर, अशें पेपर बिपर फ्लॅश करपाची म्हाका संवय ना, पूण ही हेडलायन सारकी वयर पळय, family in the dark for 45 days. Speaker sir, हाजे इमिजिएट दिया, सबका साथ सबका विकास जाल्यार बेगीन दिया फटाफट. मातशें जी न्यूज आयल्या ती करेक्ट आसा आनी I will take a strict action on assistant engineer आनी junior engineer, because this is the way working in the department is not tolerated. आनी काल सुद्दां आमी आमच्या चॅरमॅन ना हावजींग बोर्डाचो, एका हावजींग बोर्डाच्या ज्युनियर इंजिनियरान आपल्या नांवार फ्लॅट आनी हें घेतला, ताका सस्पेंड केले आमी दोग जाणांक. हाका मातशें दी ते. Alex Lawrence. हाका दिया. फाल्यां सांजे 6 पर्यंत ही लायट तांकां मेळटली. श्री Alex Lawrence. फाल्यां पर्यंत त्याच्या घरात लायट मेळटली, चडान चड फाल्यां. आयज सांजचीच मेळपाक जाय, पण फाल्यां पर्यंत मेळटली. हांव फॉलोअपूय करता ते. अरे खबर आहा तेका. स्पीकर सर, हांव फाल्यां 6 पर्यंत लायट घालपाचो सामको प्रयत्न करतलो आनी करून दितलो. Shri Alex Lawrence. Shri Alex Lawrence. Speaker sir, मातशें एड करता तेका इल्लेंशें, because दोन कडेन तें हायवेचेर नावेली हायवे जंक्शनाचेर उदक खंय ब्लॉक जाता आनी सेम हायवेचेर हिंगा आल्ल्यां ब्लॉक जाता. दोनी कडेन, sorry, in almost in Camogli काण मातशें मुखार 2-3 कडेन ब्लॉक जाता. हे भाशेन हिंगाय ब्लॉक जाता आनी उदक खूंय पावलां हिंगा नावेली जंक्शनाचेर पपेलचे साकरां पावलां. सो तें खूंय तरी it has to be cleared तिनूय प्लेसीचेर. So I just add that. So मुगे एक रिक्वेस्ट आहा, because water म्हणटा तें क्लियर जर तर भायर सरना, खूंय जर तर उदक भायर सरना जाल्यार प्रॉब्लम जाता. सो तिनूय कडेन मातशें केशे भाशेन एटेन्शन दिवन PWDक धाडचें. Thank you. Noted. Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, attention of the House is drawn on the plight of the people of Mormugao, especially the parents of the students of DPR Primary School at Headland Sada, as they fear that the school will eventually close down, as during the mid-term of the last academic year, the school management increased the fees, and as a result of which this year the school enrollment dropped considerably to half its strength. Step government intend to take in this matter. Yes. Shri Yuri Alemao. Speaker sir, I would like to draw the attention of the House that due to violation of notification number 37/149/2008 dated 11/9/2008 issued at District Magistrate South Goa, Margao, the movement of heavy traffic vehicles at high speed is endangering the lives of the people and also cause damage to the heritage houses in Chandor and surrounding areas. South Goa Collector should take note of the situation and immediately issue directions to all the concerned departments to enforce the notification referred above effectively. Speaker sir, हे हांव तिसरे पुसा रेज करता. Honourable Minister, I am raising this for the third time in a row, this 00 mention. Please make sure that this notification is implemented. You told me last time you would. Yes, this is the third time now I am raising it. No, but there's nothing, absolutely nothing done. You please look into this. It's a very serious matter. Chandor Heritage Village mu declare ko that thing sogale truck dale. Mache third time. I'll just check on it. Shri Anton Vaz. Speaker sir, attention of the House is drawn that there was a landslide at Cortalim Junction by the side of the road going into Cortalim jetty yesterday evening. More than 500 meters stretch of the hill. The mud has fallen down. People park their two-wheelers and catch buses at Cortalim Junction. These bikes, which were under the debris, were removed and they were severely damaged. The mud is still sliding and there is a fear that all the huge trees which are on the hill may slide down and create more damage. Worst situation is at Sutran Hill near Sharai Toyota showroom, where there is water shortage, water tank which can slide down on the road. Requesting the government, please take immediately action on the landslide, maybe constructing in retaining wall. Speaker sir, काल स्लायड जालें आमचे करताली आनी हांगासर आमकां जातातले बेगीन जे आजू आतां हांव पास जातालो तेन्ना देखून माती परत देंवत आसली. हांव सरा कडेन मागता जाताले बेगीन तांकां PW जे ऑफिसर आहा तांकां धाडचें, कित्याक ना जाल्यार चड जावपाक शकता. Thank you sir. Noted. हांव धाडून चॅक करता. Shri Rudra Fernandes. Speaker sir, attention of the House is drawn due to lack of proper football playground in village Chimbel. Plans of the government to resolve the same. Speaker sir, Chimla government land आहा जें एस टी जाग्याचे एस टी वॉर्डान आहा आनी फर्स्ट प्रेफरन्स थिंगा कितें करतलो जाल्यार एस टीच्या लोकांक मेळोंक जाय, एस टीच्या भुरग्यांक मेळोंक जाय, कित्याक बऱ्यांतले बरे टॅलेंटेड भुरगे वयता थिंगासूच ते जिखता. आनीक चडान चड इम्पॉर्टंट आमकां एनओसी I T पार्काच्या नांवार आहा ही प्रॉपर्टी, ती आमकां सी एम सरांनी आमकां एनओसी दिवन हें जाता इतले बेगीन हो ग्रावंड करचो आनी आमच्या चिंबलच्या भुरग्यांक सगळ्यांक हॅप्पी करचें. Thank you. Papers to be laid, Chief Minister. Speaker sir, I lay on the table, the table of the House, the paper shown against my name in today's list of business. Shri Vishwajit Rane, Urban Development Minister. Shri Vishwajit Rane. Honorable sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Shri Mauvin Godinho, Minister for Industry. Sir, I lay on the table of the House the papers shown against my name in today's list of business. Calling attention, Shri Preman Shet. Speaker sir, I call the attention of the Honorable Minister to plight of the people, especially from Mayem and Bicholim constituency, regarding supply of drinking water from reservoir constructed at Lamgaon in Bicholim constituency. This reservoir was constructed 28 years back with the capacity of 800 m cube, is found with a dilapidated state and a pathetic condition. In case if this reservoir get demolished due to its present pathetic condition, people from Mayem and Bicholim will suffer to a larger extent for want of drinking water. The proposal for construction of a new 2000 m cube reservoir is pending with PWD department, and considering the urgent necessity of this reservoir, whether PWD department will expedite the procedure on war footing to construct the said reservoir in the public interest. Speaker sir, the existing 800 cubic meter reservoir at Lamgaon in Bicholim constituency is 28-year-old, which supplies the water to village panchayat Maye, Narwa, Chorna and part of Bicholim city. The GLR is structurally stable and sound. The repair required are only the superficial. There are no leakage to GLR and the same is continuously in use. However, this being the vital water supply infrastructure, and the repairing and strengthening of this tank will be undertaken immediately. This department has proposed to construction of the new reservoir with a capacity of the 2000 cubic meter amounting of rupees 3,23,45,989. Considering the increase in the present demand as well as the future demand. The proposal is already taken up and proceed for the administrative approval. The work will be tendered shortly and the same will be executed on war footing. Adequate space for the constructing the new water tank is available for the adjoining existing of the 800 cubic meter reservoir. There should be no fear and anxiety in the mind of the people. Speaker sir, एकूच गोष्ट हांव मान्य मुख्यमंत्र्याच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदता की ती एकूच रिजर्वर आहा आमच्या कडेन, म्हणजे तीच जर डेमोलिश जाली जाल्यार आमकां दुसरो ऑल्टरनेटीव ना, म्हणून पयलीं नवी बांदपाक घेवपाची स्पीकर सर, आनी तेच्या नंतर मागीर जी आहा ती रिपेर करपाची. Thank you speaker sir. Speaker sir, तांच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे आसा ती कोणूच मोडिना. आमची कंप्लीट जाल्या उपरांत वयल्यान एक्झिस्टींग दोनूय चलतल्यो. ओके, फाल्यां सकाळी नविनूय बी आनी ती बी, आनी जुनी मागीर कितें जाल्या उपरांत तिचो विचार जातलो, बट जुनी हय आतां आमी कोण मोडटा, मोडिना. Yes, next. Calling attention Shri Carlos Ferreira, Shri Cruz Silva, Venzy Vegas, Vijay Sardesai, Viresh Borkar. Honorable Speaker, I call to the attention of the Honorable Minister the plight of farmers who have cultivated their fields, which have been laid waste due to flooding the fields caused by incessant rains and breach of bunds. The step the government proposed to take to assist the farmers by payment of compensation and time frame within which the amount will be paid. Answer. No, no. Answer, Minister. Sir. Minister. Krishi Mantri. Speaker, sir, the Director of Agriculture implemented state sector scheme, Sahakari Aadhar Nidhi, to provide compensation to the farmers due to flood inundation in view of recent intense rains during the past few days. The Director of Agriculture has taken note of the same and instructed all the zonal agriculture officer to assess damage the paddy and other field of the farmers, and have been told to apply under Sahakari Aadhar Nidhi in prescribed format with supporting document. And the crop loss paid to farmers field of crops is below the कळ्ळें. Honorable Speaker, आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी सो विलेज पंचायतीन सगळे they are all agricultural based. We have Aldona where people are carrying out farming, Moira, Nationala, Ukasai, Olaulim Pomburpa, Calvi, Ponole. In सगळे बांद होणके पडले and water has entered. Therefore, तेगे सगळे क्रॉप पिड्या जाले. कोता आसतना फकत काम न्ही, पयशे मोडले, लेबर हाडले आनी बी पासून गेलो ते सगळे कुसले. So I am talking that when there is a breaching of band or flooding of fields, assessment, there should be a time frame for making assessment, sanction and payment of the amount promptly. कितें जाता हे क्लेम्स, कॉम्पन्सेशन क्लेम वयतात तेन्ना एक वर्स दोन वर्स वतात फकत पयशे फारीक करपाक. So my specific question is the payment of compensation and time frame within which the amount will be paid. Honorable Minister answered dila, eligible farmers will be paid compensation. This will go on like this. Every 2 years it will go on. It can't be like this. Farmers need the money for the next crop to be cultivated. Yes. Next. Speaker, sir. वांगडाच उलोवनी सगळ्यांक मागीर उलय. ओके. सगळ्यांक उलोवन जावनी. आनी कोण उलयता? जॉईंट. मंत्री बसून घ्या तुम्ही. जाय ते उलयात तशें काय. विरेश बोरकर. स्टेशनाचेर जो आमी आतां कॉलिंग एटेन्शन घातलेलो आसा. In brief. In brief. In ब्रीफूच उलयता. Let me brief. Brief तरी करूं दी स्पीकर सर. 20-25 मिनटां चलतलें. स्पीकर सर, जे क्रॉप कॉम्पन्सेशन जे आसा आतां जसो आमदारान सांगलें की ते टायमार मेळना, एक वर्स दोन वर्सां पासून वयता आनी शेतकारांक खूब गरज आसता. खूब गरज आसता कित्याक आयज तुमी पळयला कितलो पावस पडला, चडूच पावस पडला आनी शेतां चडशीं जाणांची बुडलेलीं आसा. तुमच्या सायडीनूय बुडले, आमच्या सायडीन सगळे ऑल ओवर गोवा बुडलेलीं आसा. आतां हेंकां टायमार कॉम्पन्सेशन कशें मेळटलें? जशें आयज काल बजट अनावन्स जालें, पयर 2 दीस पयलू बजट अनावन्स जाल्लें. बजट अनावन्समेंटान अशें आसा की जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा तेंचो बाबड्यान फंडूच काडलेलो आसा, फंड कमी केल्लो आसा. जो फंड कमी केला पयलूच आमकां एक एक वर्स वयता कॉम्पन्सेशन मेळोवपाक आनी आतां परत फंड कमी केला हितून ते दितले काय कित्याक? कित्याक शेतकरी आधार निधी म्हणटा, आधार दिवपाक जाय. तो आधार म्हणल्यार काबार जावन न्हू, परत दुसरें क्रॉप येता प्लांटेशन, परत आमकां क्रॉप रोवपाक जाय, शेतकारांक परत रोवपाक जाय. मात तें घडना कित्याक आमच्या मतदारसंघात पसून, सांत आंद्रे मतदारसंघात पसून कितलेशे जाणांची पेंडींग आसा, ते परत परत आमकां विचारता. आनी खूब कमी म्हटल्यार जांकां निधी मेळटा 5,000 पासून मेळटा. 5,000 स्पीकर सर कितें जाता? आतां आमच्या शेतार वयता 50,000 1 लाखाचो डॅमेज जाता आनी तांकां निधी फक्त 5,000 मेळटा. हे खंय ना खंय वाडोवपाक जाय सरकारान आनी खंय ना खंय मिनिस्टरान हे दखल घेवपाक जाय. स्पीकर सर, आनी एक पॉयंट आसा. स्पीकर सर, जो गव्हर्मेंट आसा आतां गव्हर्मेंटान एक हें लोन फॅसिलिटी म्हणून फार्मरांक लोन म्हणून एक फॅसिलिटी प्रमोट केल्ली आनी ते लोनाचे हितून म्हणल्यार कृषी कार्ड घेवपाचें आनी कृषी कार्डान तुमी अप टू 5 लाखाचो लोन घेवपाक मेळटा. 5 लाखाचो लोन घेतलो. आतां कितलेशे जाणां प्रमोट केले म्हणून सरकार एक ओपन केलें, एक कितें तरी स्कीम काडलें म्हणून सरकार लोक हॅपिली घेतले, लोकांनी हॅपिली घेतले. आतां लोन काडलें, वर्स जालें आनी वर्साच्या नंतर म्हटल्यार 7% इंट्रस्ट जो आसा तो बँक जनरल जनरल तुमी ना जनरल स्पीकर सर ह्या शेतकारांक लागता. स्पीकर सर, ह्या जनरल 7% ना ना 7% स्पीकर सर इंट्रस्ट लागता. हे इंट्रस्ट सरकार भरतलो म्हूण सांगलेलें. आतां कितें जालें, लोकांनी 1 लाख घेतलो, वर्स जालें म्हणटकूच 7,000 हो इंट्रस्ट जो आसा तो सरकार भरपाई करतलो म्हणून सांगलेलें. आजून पर्यंत स्पीकर सर कोणाचेंच जाल्लें ना. लोनां बाबडे शेतकारांनी काडली, लोन काडून आतां तेंच्यांनी भरलेंय, पण आतां तांकां इंट्रस्टूय भरचो पडलो. म्हणल्यार सरकार जेन्ना स्कीम काडटा ती इम्प्लिमेंटेशन सारकी जावपाक जाय आनी तांकां दिवपाक जाय. हांव सीएमा कडेन मागता की हे जे कोणा कोणाची उरलेली आसा तांकां क्लियर करचे बेगांचे, मिनिस्टरांनी क्लियर करचे आनी हो कंपन्सेशन स्पीकर सर आसा तो टायमार मिनिस्टरान दिवचो. एक शेतकारांक खूब, आनी तुमकां खबर आसा कितली गरज आसा ती. परत परत सीएमा कडेन मागा, फंड मागा, आतां मागा. सिल्वा उलयात. सर, वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी फाटली 30 वर्सां शेत रोयनासली, ती फाटली 2 वर्सां एटलिस्ट आमी 10 लाख स्क्वेअर मिटर रोयले. जे क्लब हावस केला, 2-3 क्लब हावस केला, त्या लोकांनी क्लब हावस क्लब करून तेमी एक कल्टिवेशन स्टार्ट केल्लें आहा. सो आनी आतां 10 आहा ते आमकां 20 करपाक जाय. सो तेमकां आतां हे वर्सा पावस पडोन तांकां कितली डॅमेज जाल्ली आहा, सो ती डॅमेज तांकां बेगीन दिवची म्हूण हांव मागता. येस, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी. आं, येस येस, उलयत उलयत. आं, स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे हो जो पावस पडला तो पावस मातसो खूब तेंपान इतलो चड पावस पडिल्लो आहा, पूण इतले बेगीन सगळ्यांची शेतां काबार जाल्या. स्पीकर सर, तुमचे मतदारसंघान अशें रिपोर्ट आहा, पावस पडलो की पैंगिणी एक पैंगिणी गालजीबाग रस्तो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे रिटेनिंग वॉल ब्लॉक जालो आनी सगळ्यांक वयल्यान हें गेलें, आजूय बुडला. हें मेळटा. हांव तुमकां ओगीच तुमच्या हाजेर सांगता कित्याक सगळ्या कडेन हें जाल्लें आहा, तुमी कांय हें उलोवंक शकना स्पीकर सर. पूण काणकोणचे तेन्ना फ्लड जाल्ले 2009 ते भशेन परतें एक सिनारियो जाल्ले भशेन दिसता अशें हांवें पेपरार आयिल्लें आहा. सो म्हज्या मतदारसंघान जाल्या, सगळ्या कडेन जाला. बाब रवी नायक म्हणटा तो सिनियर मंत्री आनी कूळ कायद्या खातीर, कूळ हें टेनन्सी खातीर इतलो झगडुपी. सो तुका खबर आहा कितले गरीब शेतकार आसता आनी तांचें कितें पोजिशन आहा तें. ही तुजी आधार निधी म्हूण आहा पळय, ती निधी म्हण ती न्हिदोवपाची शी दिसता, ती सुशेगाद येता, न्हिदता ती निधी. 40,000 पर हेक्टर म्हळ्यार 10,000 स्क्वेअर मिटर कल्टिवेट केले, एप्लिकेशन दिलें जाल्यार तुका 40,000 रुपया मेळटा. 40,000 म्हळ्यार व्हडलें कांयच न्ही. स्पीकर सर, हांगा खूब आमदार आसात जे म्हजे भशेन एक म्हजे बरोबर चड व्हडलो रेजिनाल्ड, जे सगळे आमी शेतकारांक दितात, म्हळ्यार एग्रीकल्चर हें सीड, फर्टिलायझर, हार्वेस्टींग सगळें आमी करून दिता. पूण इतलें आसून पसून म्हाका दिसता तांचें जें लेबर हें आहा तें पसून 40,000 तें बसना. बट एनीवे ती एक रेट फिक्स जाल्ली आहा. तुजे कडेन नवो डायरेक्टर आहा, डायरेक्टर एफिशंट आंगान आहा फोर्स आनी काम करतलो. हांव परतें सांगता तुमकां, तुमी म्हणल्यार की एप्लिकेशन करचें म्हणून, एप्लिकेशन करचें परत तुगेलो झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आहा, तांच्या अंडर आनी ऑफिसर आहा, तांकां सांग मातशें भोंवा म्हणून. स्पीकर सर, आमच्या गांवांनी कितें जालां की कृशी कार्ड सगळ्या कडेन ना. शेत हांव रोयतां पूण शेत आसा ताजे नांवार, कोमुंदादीचें शेत, तो टेनंट ना. ना स्पीकर सर, कितें जाता असल्या लोकांक कांय निधीच घेवपाक मेळना. म्हणटा आमी कितें करतात, तांकां डायरेक्ट आमी सपोर्ट करतात. नाजाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी आहा, तांकां सगळें मेळूंक शकता. आमदारान कित्याक दिवंक जाय त्यो, त्यो दिवच्यो कित्याक पडटा, कित्याक they don't qualify for the Krishi card. म्हणून हांव मंत्र्या कडेन एक रिक्वेस्ट करता की ही जे हें जे फ्लडा खातीर डॅमेज जाल्या ते तुमी तुमच्या ऑफिसरांक ऑन the spot धाडात, तांकां रिपोर्ट घेवपाक लायात. आनी थंय फार्मर क्लब्स आहा, आतां बाब क्रूज सिल्वान सांगला ते भशेन तांचे फार्मर क्लब आहात, तशें आमचे थंय बी फार्मर लिडर आहात. हो जाणा की हे सगळे वाठारांत कोण रोयता, कोणाचें तें, कोणाच्या आज्याच्या नांवार आशिल्लें, ताय बापायच्या नांवार पडलें आनी तो भुरगो रोयता, सो ताका वचपाक जाय, तें सगळें खबर आसता तांकां. पूण records don't indicate everything speaker sir. So ताजे खातीर तुजो डायरेक्टर बरो आहा, तूं ताका कामाक लाय, तो काम करपी, तो काम धांव, काम चोर न्ही तो. सो ताका लाय आनी ताका सांग थंय वच आनी बाबा तुज्या ऑफिसरांक धाड, डॅमेज एसेस कर आनी हें एसेंब्ली सेशन सोंपचे पयलीं तांकां पयशे दिया. स्पीकर सर, हें सरप्लस बजेट मुखेलमंत्री सकयल पळयता, सरप्लस बजेट शेतकारांक पयलीं पावा, जय जवान जय किसान हें स्लोगन पयलींचो. सो तुमी पयलीं शेतकारांक पावा, एसेंब्ली सेशन जावचे पयलीं पयशे पावूंक जाय. चंद्रकांत शेट्टी स्पेसिफीक आं, खूब जाण उलोवपाचें आसा, तुमी इल्ले थोडें तुमी एड करात, तुमी कितें सांगपाचें तें. मेले विजयान सांगलें तशें एग्री करता सर. खरें सांगता, ते शेतकऱ्यां कडेन गेले न्ही, आमी हांगा उलयता, कागदारूय आसा, जेन्युनली तांकां कांय मेळना. तुमच्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसरान तो कृषी कार्ड ना, ते कृषी कार्ड कोणाक मेळोंक शकना. आमी 6 जाण आसा, बापायच्या नांवार प्रॉपर्टी आसा, म्हाज्या कडेन आज कृषी कार्ड ना. तो म्हणटा म्हाका कांय ना, म्हजें शेत गेलें बुडोन. फायदो कितें? पावसाचेर सर उलयता, शेत बुडोन गेलें ना. पूण सर हाचेर तुमी सिरियसली पळयात सर, कळ्ळें न्ही? तुमी कितें तरी अल्टरनेटिव्ह तुमच्या ऑफिसरांक सांगात, सिरियसली हाचेर करात. लोकांक मेळो न्ही पयशे, ग्रावंड हेचेर रिजल्ट दिसो न्ही, आनी कांयच नाका. येस, श्री प्रवीण शेट. सर, हांवें एक क्वेश्चन घातलेलो ह्यात शेतकरी आधार निधीच्या संदर्भात, आनी बिचोले तालुक्यानसून फक्त 56 केसीस सँक्शन जाल्ल्यो अशें म्हाका आन्सर दिल्लें आहा, आनी 96 केसीस पेंडींग आहा. तर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक एक सांगपाक सोदतां, ह्यो पेंडींग लिस्ट जे चड उरता ते बेगींतल्या बेगीन, जशें आमच्या बाकीच्या कलिग्सांनी सांगलें, एका बजट वाडोवन निधी वाडोवपाक जाय. हें मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी ऑनरेबल सीएमान हेजेर लक्ष घालचें. Thank you speaker sir. Shri Alex Lawrence. Speaker sir, हे फावटी पावस भरपूर पडला, सो इनफ ऑफ मनी तुगे बजट आहल्या पासून पावपाना तुका. जे दिसान आज आज फाल्यां जर तर पास बंद जायना जाल्यार म्हाका दिसता 70% शेत वयतली, because most of the fields are low lying. जी वयर आहाय ती उरतली, बट सोकाल आहाय ती 70% वयतली. आनी एक 2 दीस पास पडले मॅक्झिमम. आज देवाक मागोता की आज आनी पास पडना जाल्यार पुरो म्हूण. This is the situation as on today. Red alert न्ही. आनी बाब विजय म्हणटा, एग्रीकल्चर डायरेक्टर यंग आहा म्हूण. I want to ask him, I want to ask बाब Vijay Sardesai, what stops him from going and getting it done? He is a director. Here speaker sir, answer कितें आहा की तुवें एप्लाय करपा जाय. दर चीफ मिनिस्टर ताका डायरेक्शन दिता, तूं वचून हें कर, सर्वे कर आनी डॅमेज आपल्याक रिपोर्ट दी म्हूण. तो करतलो, तुवें ताका सांगूंकूच ना जाल्यार कशें करतलो तो? सर, हांवें कित्याक म्हणलें तें, तेगे रिस्पॉन्सिबिलिटी ती डायरेक्टरागेली. मिनिस्टरान सांगू सांगनाका ना रे, एक मिनिट राव मरे, म्हाका उलय न्ही मरे. Procedure it is ही सारकें तेगे इनबॉर्न एज अ डायरेक्टर तेगेली duty that cannot be absolved. He has to give a report to the minister. Minister aware करपा जाय फंड आनी हाडपाक. So it goes the other way, not this way, because he is the agriculture, that is his job. Now what is important is irrespective, I am not here to castigate, but ten म्हणून सांगता. सेकंड थिंग, हें पळय आहा हे पावटी जालें तें नेक्स्ट टायम गोडे परतून जावपाक शकता. सो कितें स्टेप्स घेवपाचे ते आयडेंटिफाय कर, send it to WRD to get it done. आनी जे जे कोण शेत बांद बांद सारकें नाय आनी कितें नाय ते आयडेंटिफाय करूंक लाय आतांच, so that next year it can be done and it can be compensated. आनी आतां कृषी कार्ड बी म्हणटा तेजेर I just want to enlighten the house also की कृषी कार्ड सगल्यांक दिवपाक लागले. आमगे कृषी कार्ड ऑलमोस्ट 80% कृषी कार्ड काबार जालें. इवन दुसरो रोयले जाल्यार पासून कृषी कार्ड दिता. समज तुगे शेत आहा आनी हांव रोयता, म्हाका कृषी कार्ड मेळटा एज पर the new तेंगेलें new specifications of हें कृषी कार्ड. सो कृषी कार्ड म्हणटा कोण स्टॉप करना. कृषी कार्ड डजंट बिकम ओनरशीप. आमी तें इतलें केलां, इतलें उलयलां आमी की डिपार्टमेंटान over the years we have spoken, we have got it done की कृषी कार्ड is not. Shri Michael Lobo. आतां नेक्स्ट. स्पीकर सर, हांव रिपीट करूंक सोदिना जे दुसऱ्यांनी केलां तें. म्हाका स्पेसिफीक आन्सर जाय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो, is a minister for finance, की आतां जी शेतां बुडल्या तितूनसून मोर दॅन 60% लोकां कडेन डॉक्युमेंट ना. म्हणजे तेंची जे आज्याची आहली, कोणा कडेन कृषी कार्ड आहले ना, कोण रोयल्या शेतां, कोण रोयल्या, व्हेरी स्पेसिफीक these is, कोणें शेतां रोयल्या तेका पयशे मेळपाक जाय. आतां हे तालाटी आयडेंटिफाय करतलो, who will help the zonal officer एग्रीकल्चराचो, मागीर तितून आमचे पंचायत मेंबर आहा, सरपंच आहा, सेक्रेटरी आहा, सगल्या फार्मर्स क्लब आहा, सगल्या. पूण जे लोकांनी शेतां रोयल्या आनी तेंची शेतां बुडल्या, कुसल्या पळय ती, तितल्यांकूय कंपेन्सेशन मेळपाक जाय. आनी शेतकार रावल्या म्हणजे आमच्या घरा लागीं आतां कितकेशेच शेतकार येयले आमच्या आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, येता every day in the morning, sir शेत बुडलें, 8 दीस जाले पोनाक आहा, तेजे वयर उदक आहा, 100% ते कुसले. सो आमकां परत लावचें पडटलें. आतां पावस थांबलो उपरांत परत लावपाक जाय. सो आमकां सांगलां तेणी म्हणजे थोडें आमकां हें लेट हाडचें पडटलें, म्हणजे हार्वस्टींग मशीन. म्हाका स्पेसिफीक आन्सर चीफ मिनिस्टरान दिवनी की आपूण सगल्यांक कंपेन्सेशन दितलो, म्हणजे कोणा कडेन कृशी कार्ड ना, कोणाचे फॉर्म 14 नांव ना, तांकां बसून दितलो जे कोणें लायला पळय ते. Thank you speaker sir. Nilesh Cabral. आयचे जे कॉलिंग अटेन्शन हाडला तेजे उलोवपाक उबो रावलो स्पीकर सर. स्पीकर सर, सगल्यांनी आपणाची भावना, एक मिनट, सभागृहाचें कामकाज 10 मिनटांनी उडयता. सगल्यांनी आपणाची भावना प्रकट केल्या. भावने भितर आमी सगळे भावने भितर वयता स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक हांव म्हज्या कलीग डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये उलयतालो. स्पीकर सर, कोणें हाडयला सर म्हजे बापायचो जागो, आजयाचो जागो म्हज्या नांवार आमच्या पुतांनी करपाक? कितले वर्सां रावतले सर स्पीकर सर? आनी कितलीं वर्सां रावतले? आनी मागीर टॅक्स पेयर मनी आमी म्हणटा स्पीकर सर, सगळ्याच्या लोकांचे पयशे ते तांकां दिवपाक कांय अर्थच ना. पूण सारकें करपाचें स्पीकर सर. तेंचे भितर झगडीं चालू आसा, तितू भितर कोणाक दिवपाचें स्पीकर सर? स्पीकर सर, हे सगल्यो गोश्टी बऱ्यो आसा सभाघराक उलोवपाक, प्रेसाक उलोवपाक, हेका उलोवपाक, पूण खंय तरी जे जे आमदार आसा जेंकां दिसता न्ही तेंच्या नांवार करून घेवपाचो तांकां पयलीं हेल्प करचो स्पीकर सर. तुमकांय खबर आहा हांव कितें म्हणटा तें. दुसरी गोश्ट स्पीकर सर, आज जी शेतां बुडल्या ताका वेगळे वेगळे कारणां आसा स्पीकर सर. एक कारण की फिलींग करता नाकाल्या जाग्यार, कन्वर्जन करता खंयच्या जाग्यार. आज कलांगूट बंगालोर तो म्हणटा बुडल्या म्हणटा पळय, ते शेतां शेतां पुरयल्लीं आसा स्पीकर सर. हेजेरूय सीएमान आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर लक्ष घालपाक जाय. तलाटीन रिपोर्ट करपाक जाय स्पीकर सर. तलाटी कांयच रिपोर्ट करना स्पीकर सर, खंयच्या खंय पुरोवन वयता स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर की तुमी, म्हाका दिसता तुमी शेतकार, तुमी तुमच्या वाठारांत खुबशीं शेतां अशीं जाल्लीं आसा. सो हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर कडेन मागता की हे जे तोडगो दिता टॅक्स पेयराचो मनी सारको दिया आनी लोकांक जेंकां आपणाच्या नांवार करपाचें ना आमी कितें करूं शकता दोतोर? सो मातशें दिसता तें करून घेवपाक जाय speaker. Thank you. Yes, Shri Rudra Fernandes. Speaker sir, आयच्या कॉलिंग अटेन्शनाचेर उलोवपाचें आहा. पयले सुवातेर मिनिस्टर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर बऱ्यांतलें बरें काम करता. केन्नाय कितें सांगल्यार रोखडी टिमीक धाडटा, डायरेक्टराक धाडटा, ताका लागून हांव thank you म्हणटा ताका. तशेंच हे पाट भरपूर पावस पडलेलो आहा गोंयान आनी आख्ख्या गोंयान अशीं शेतां बुडलेलीं आहा. तशेंच एक एक पाट वॉटरवे आहा जे स्मूथ फ्लो जाताले ते एक एक पाट एक एक कडेन चोक जाल्ल्या कारणाक लागून लोकांचे खूब त्रास आनी हे जाल्ले, प्रॉब्लम जाल्ले लोकांक. ताका लागून कॉम्पेन्सेशन तांकां हे पाट मेळोंक जाय, कित्याक फरीत तेंची शेतां बुडलेलीं आहा, कित्याक पर्सनली हांवें वचोन पळयलेलीं आहा. आनी जाता कितें कॉम्पेन्सेशन घेतलो जाल्यार तेंचे 1 and 14 तेंचे एक एक पाट पायच्या नार आसता, लेट ग्रँडफादराच्या नार आसता आनी तांकां त्रास जाता ते कॉम्पेन्सेशन घेवपाक. ते मातशें वेरीफाय करून तांकां कोणें पळय रोयलां तांकां ते कॉम्पेन्सेशन मेवता तशें करचें. आनीक थोडे कोणें मॅनग्रोव्सान ते व्हांवय चॉकअप जाल्यार तेय मातशें बेगीन करचें. आनीक 1 and 14 नार हाडपाक कोणाच्या भुरग्यांच्या तेय फॉर्मेलिटी बेगीन करचें. Thank you. Yes, Shri Antonio Costa. Speaker sir, जे कॉलिंग अटेन्शन हाडा रिगार्डींग फ्लडींग आनी जे आमगेले पेडी फिल्ड्स जे डॅमेज जाले, हांव स्पेसिफीक आमगे केपेच्या मतदारान सांगूंक सोदतां. आनी कित्याक आमगे विजय बाबान सांगलां डायरेक्टर बरो हुशार आनी यंग आहा म्हूण, आनी म्हाका चड होका कित्याक आमगे मतदारसंघात तो आमगे शेजारी. सो हिंग पारोडा, आंबावली, बारशें म्हाका विडियोज येयले आनी आमगेले बारशें बीन त्या वाठारांत दीस कृशी कार्डाचो इशू आहा because तेंगेले तें फॉर्म 3 तेका लागून 1 and 14 form ना. सो तांकां before the end of this session, हे सेशन काबार आसूं पयलें सगल्यांनी डिमांड आहा ते भाशेन, सगल्यांक before end of the session तेंगेलें compensation दिवचें, नाल्यार एक वर्सान 2 वर्सां जावचें न्हू. This is my specific point. Shri Kedar Naik. Speaker sir, जेन्ना आमी शेतकार भावांचे उलयता आनी ज्या तरेन ह्या दिसांनी पावस पडला आनी थोडे शेतकार जे आसा आमच्या सालिगांव बार्देजान सगळ्याकून चड शेतकारी शेत प्रोड्यूस करता आनी ह्या दिसांनी ज्या तरेन पावस पडला म्हाका दिसता सगळीं शेतां बुडल्या आनी आमच्या वाठारांत थोडे शेतकार अशे आसा जे ट्रेडिशन फक्त वाचोवपाक लागून, म्हणजे तांकां फायदो कांय ना पूण आपल्या जाणट्यांनी दिल्लें ट्रेडिशन वाचोवपाक लागून शेत लायता आनी ते कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन येतूय आसा आनी जी ज्या तरेन शेतां म्हाका दिसता बुडल्या, गरज आसा की आमी तांकां बरे तरेन कंपेन्सेट करपाचें. कित्याक जेन्ना आमी फार्मींग प्रमोट करूंक जाय गोंयान म्हणटा, आमी स्वयंपूर्ण जावंक जाय म्हणटा, तेन्ना म्हाका दिसता गरजूय आसा की आमी जेन्ना तेंच्या वायट टायम जेन्ना आसा फार्मरांचो त्या टायमार आमकां जाता तितलें सरकारा कडेन जें जाता तितलें तांकां कंपेन्सेट करचें, हो रिक्वेस्ट आहा. Thank you. Yes, Speaker sir, I rise to support the calling attention moved by my colleague Dr. Carlos Alvarez and others. Sogle uloile, I will not take long, but I think farmers are our background, agriculture is an industry which, Speaker sir, बारीकशें, this is the only sector where there is no business convention of crop insurance. And basically, the farmers are our everything. आज जेन्ना मुखेलमंत्री आपल्या बजेटान praises the Kisan and everything, I think since this looks like, as per the Chief Minister, it is a man-made disaster with the way it is flooded. There are a lot of questions on the carrying capacity of Goa. But शेतकारांक म्हाका दिसता हुंय ना हुंय अन्याय जावपा शिरीपणा. So that compensation has to be uniformly distributed, not only in one sector but across. We need to, as a special case, let this house, let us all move forward and support की सगळे आख्ख्या भागांनी, all over Goa, the compensation has to be given at a very fast pace. Minister, मंत्री. स्पीकर सर, जें गोंयांक जें पावस येवन सगळें बुडलां, सगळीं शेतां बुडल्यांत, ती म्हाकाय खबर आसा, मुख्यमंत्र्याकय खबर आसा आनी ताका लागून आमी ठरयलां की ज्या बेगीचे बेगीन, आमी काल वचून डिस्कशन केलां की बेगीचे बेगीन वचून ते आमी सगळे एसेसमेंट करचो तेजो आनी तांकां कंपन्सेशन मेळपाक बेगीच्या बेगीन आमी प्रयत्न करतले, रोखडे दितले. आनी हे हे आमी कित्याक कित्याक आमकां जाय, आमी शेतकरी जे आसा, आमची शेती ज्यो आसा गोंयच्यो सगळ्यो जे रोयल्ले जाय आमकां. ताका लागून आयज खुबशे आमचे लोक सगळे शेतां रोवपाक लागल्यात, कारण आयज शेतां पासून आमी जें आसा, नाल्यार आमी ते शेतां रोयना, शेतां विकली आमी पोरकी जातले. ताका लागून आयज तेंच्या भुरग्यांनी इंट्रस्ट घेतला, तेंचे भुरगे आयज सगळे ते रोयतात, इंट्रस्ट आहा. म्हण तांकां लागून आमी भुरग्यांकूय एनकरेज करपा लागून गोवोरमेंट तांकां जाय तितली मदत जी कितें करपाक जाय. ताका लागून आमी डायरेक्टर एग्रीकल्चराक सांगलां की वचून सगळ्या 12 तालुक्यांनी एसेसमेंट करात आनी तेजें कितें लुकसाण जालां तें बेगीन बेगीन आमकां सबमीट करात. स्पीकर सर, फक्त एकूच ॲड करता, तुजो विशय ॲड करता. हांवें एलक्यू घातलेली 12 12C star LQ 12C. तितून म्हाका रिप्लाय येयला आनी तितून खुबशे सँक्शन्स जाल्ले आसा. आतां तितून 2000 पासून मेवला सँक्शन अमावंट 2000. स्पीकर सर, आयज चिंतूंक शकता, तांकां चार फावटी थंय वयचें पडटा, ऑफिसान येवपाक वयचें पडटा, थंय एप्लिकेशन दिवचें पडटा. सो हें जावन पासून 2000 कोणाक कंपन्सेशन मेळटा? आयज खरेंच परिस्थिती इतली बिकट आसा आनी 2000 घालून कितें फायदो? स्पीकर सर, खंय ना खंय ते वाडोवपाक जाय. दुसरें म्हणजे हांगा रिप्लायान आनीक दिलां की allocation funds for the scheme component for the year 2023-24 was fully utilized. These are the additional cases received during the frank end of financial year. So speaker sir, ज्यो केसीस आसा एडिशनल म्हणटा पळय, त्याच वर्सा भितर ते क्लियर जावपाक जाय. शेतकारांक तरी त्रास करून दिवपाक जायना आनी आमकां हांव उलयतालें. एश्युरन्स जाय की उलयतालें. बेगानचे बेगीन क्लियर जावचें. स्पीकर सर, आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरान सांगलां त्या प्रमाणे हितूर निलेशान सारको, म्हणजे आमी एक एकदां भावनीक जावन उत्तर दिता, बट टॅक्निकली जे प्रॉब्लेम आसा ते आमच्या लक्षांत घेवपाक जाय. बरेचशे फावटी बऱ्याच जाणांचे डॉक्युमेंटेशन हो विशय आहा, बट तो कन्सिडर करून सुद्दां आमी आमच्या डिपार्टमेंटाक वचून सर्वे करपाक लायता. फक्त तांच्यांनी जेनी कोणी लायला ते एक एफिडेवीट तरी मिनिमम दिवचें पडटा फॉर the record purpose. तो रिकॉर्ड पर्पज आमी घेता आनी तांकां परत कोणाकूच ऑफिसान फावट मारपाक लायना. तेंच्या कडल्यान बरोवन घेता आनी पयशे तेंच्या एकावंटाचेर घालता. सेशन सोंपा पर्यंत ते जावचें ना, म्हाकाय खबर आहा, कारण सर्वे करपाकूच उदक पयलीं सकयल देंवचें पडटा. टॅक्निकली इतके दीस लागता, but within a 2 months, 2 म्हयने लागतले. हांवें डायरेक्टराकूय विचारलां, 2 म्हयन्याच्या भितर जितके एग्रीकल्चरिस्टांचे जितक्यांचे भात शेती आसत किंवा दुसरे कुळागर वेगळे कितें आसत, जी डॅमेज पावसा खातीर जाल्या, पावसाच्या उदका खातीर जाला, ताका जें compensation as per the law, म्हणजे आमच्या कायद्यान वाडोवचें पडटलें, तें मागीर. आमी आत्तां काय वाडोवंक शकचे ना, तें मागीर वाडयता. फाटल्यो केसीस कितें उरल्या, मॅक्झिमम जें कितें कॉम्पेन्सेशन आमच्या स्किमींत आसा पळय न्ही, तें मॅक्झिमम तितक्या जाणांक दिवपाक लायता. हाज्याय पयलीं आमच्या सरकारान फाटले फावटी, हांव परत सांगता, म्हणजे 2 वर्सां पयलीं आमी सीएम रिलिफाचे एडिशनल चॅक दिल्ले तांकां. एडिशनली प्रत्येकाक फाटले फावटी एकदां दिल्ले तशेंच. ओके, ते म्हणजे 2 म्हयन्याच्या भितर सगळ्यांचे फाटल्यो केसीस आसा पळय न्ही त्योय बी हे फावटीच क्लियर करपाक लायता आनी त्यो सगळ्यो विदीन अ 2 मंथ्स म्हणजे आमी जुलय म्हयन्यान आसा, ऑगस्ट सप्टेंबर, चडान चड 7 सप्टेंबराच्या पयलीं चवथीच्या पयलीं सुद्दां सगळ्यांच्या एकावंटाचेर पयशे जे आहा पळय न्ही ते घालपाक लायता आनी what ever support जाय पळय न्ही तो पूर्ण सपोर्ट दिवपाक लायता सगळ्यांक. त्या खातीर सर्वे आमचे सगळे झेडीओच आपल्या स्टाफाक घेवन सर्वे करून वचून तेंचो फॉर्म भरून घेतले, तेंचो एकावंट नंबर भरून घेतले, तांकां कोणाकूच आमच्या ऑफिसांनी येवपाची गरज ना आनी तेंच्या एकावंटाचेर पयशे जे आहा पळय ते डायरेक्टली आमी ट्रान्सफर करता. केसीस कितें पेंडींग आहा त्या खातीर जर तांकां ते पयशे दिवपाक जाय आसत जाल्यार फायनान्स डिपार्टमेंटा कडल्यान हांव पयशे दिवपाक लायता. उरता उरलो विशय एकूच, तुवें इंट्रस्ट सबसिडी बी सांगली पळय न्ही, इंट्रस्ट सबसिडी आमी 4% म्हटलें, 4 म्हणजे 7तांतले 4% जे आसा पळय न्ही ते आमी दिता, 3% तेंच्यांनी मुख्यमंत्री एक मिनिट, एक मिनिट, सभाघराचे कामकाज 5 मिनटां वाडयता. 5 मिनटां. ओके, त्या आमच्या कडेन आयच्या डेटीक एप्लिकेशन पेंडींग ना, तेंच्यांनी लोन घेतलें काय ना एक एप्लिकेशन झेडीओक दिवचें पडटा. आयच्या डेटीक तरी एकूय एप्लिकेशन पेंडींग ना सबसिडीचें. जर तेंच्यांनी डायरेक्टली ऑनलायन बँके कडल्यानूय जाय जाल्यार हांव घेवपाक लायता, तूंय दिल्यार जाता, डायरेक्ट डायरेक्ट एग्रीकल्चराक डायरेक्टराक दी, डायरेक्टराक तेंच्यांनी भरल्या ती दी. सगळ्यांची इंट्रस्ट सबसिडी जी आहा पळय न्हू ती 100% इंट्रस्ट सबसिडी तेंच्या बँकेक आमी डायरेक्ट धाडटा. एक्चुली ह्यान फुडें हांवें ताका सांगलां की ऑल बँक्स म्हणजे जे एग्रीकल्चर लोन म्हळ्यार जालां कितें, थोडे जाण जे आहा पळय न्ही एक्चुली एग्रीकल्चर लायत ना, कृशी कार्ड आहा तेजेरूच लोन घेतात, खरो एग्रीकल्चरिस्ट थंयच उरलो, मागीर ते फक्त ते एवरी इयर रिन्यू करपाक जाय म्हणुनूच घेतात थोडे जाण. त्या खातीर आमकां ते एक फॉर्म भरपाची सिस्टम दवरल्या आमी, ती भरपाची दवरल्या म्हणटा जेणे करून ते आमी बँकेक डायरेक्टली आनी तेजे वर्सभराचें लोन ते तो पे करच्या पयलीं आमी इंट्रस्ट सबसिडी दिता ताका, जेणे करून तेणी लोन भरचें आनी फुडल्या वर्सा रिवायज करचें. 1 लाख रुपया जर घेतलो तेणी, तूं म्हणटा तशें 7 हजारांतले आमी 4,000 रुपया आमी भरता, 3,000 रुपया ताका भरचे पडटा आनी ते दिल्या उपरांत ताका डायरेक्टली लोन मेळटा. ताका वयल्यान शुअरिटी रावचो पडना, आपली जमीन घाण दवरची पडना. आतां डायरेक्टली कृशी कार्ड दिवपाचें, 1 लाख रुपया घेवपाचो, वर्साक 7,000 रुपया फक्त इंट्रस्ट, भितरले 4,000 रुपया सरकार भरता, 3,000 रुपया तेणी भरपाचे. एकदांच 1 लाख रुपया भरलो काय परत 1 लाख रुपया घेतलो, ताका बँकूय कांय विचारूंक वचना, रेगुलरली भरले जाल्यार ते करता. आनी एकॉर्डिंग टू आमकां सगळ्या आमचे जे शेतकरी आहा पळय न्ही ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांक मदत करपा खातीर ज्यो ज्यो गजाली आमचो डायरेक्टर, नवीन डायरेक्टर आसा, सगळ्या झेडीओ ऑफिसांक तो इन्स्ट्रक्शन दितलो, सगळे सर्वे करतले, सर्वे करूंकूय थोडो टायम लागतलो, बट जाता तितके बेगीन जे आसा पळय न्ही ते पयशे सगळे तेंच्या एकावंटाचेर घालता. दुसऱ्या वर्साक दवरना, ह्या वर्सा भितर क्लियर करपाचें. चवथे पयलीं म्हटलां, चवथे पयलीं दिता. सभाघराचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.